करपाची हांव एके भाशेन दितली भयण एके भाशेन दितली भाव एके भाशेन दितलो दिसता थँक्यू जिजस सुरगीचे बापा आमी तुका आर्गां दिता आजच्या चुबीत दिसा पासून तुका आर्गां दिता सकाळीं भयणीच्या तोंडान उलयल्या पासत आनी तोच पळयत आत्मो आतां आमकां शिकयतलो तोच एक शिकोवणदार आनी तोच तयार आसा आमकां शिकोवपाक जेन्ना आमी शिसा भाशेन येता शीस येताले जेजूशी आनी म्हणटाले जेजू गुरुजी म्हणटाले चल आमकां ही ओपारीचो अर्थ सांग तेन्ना जेजू तांकां ओपाऱ्यांनी शिकयता आनी तो अर्थ सारको एग्जाम्पलांनी सुटो बी करून तांकां सारकें सोंपें आनी इजी करून दाखयतालो तोच पळयत आत्मो आतांय आमकां तो जेजू शिकयतालो तोच पळयत आत्मो आमकां शिसा भाशेन आमी बसल्या आयकोंक ते ओपारींचो अर्थ समजोवच्याक आनी तोच पळयत आत्मो ह्या वेळार शिकयता आनी कंट्रोलूय करता आमची क्लास सगळ्यांचे मायंड देवाचें उतर आयकपाक तेंचे ओत्मीक कान आमचे उगडे करता म्हणून आनी जें आमी बरयता बुकाचेर तें आमच्या काळजार आमी बरयता आनी जें कितें आमच्या काळजानसून आमी काळजान बरयलां आनी दवरलां तेंच आमच्या तोंडानसून भायर सरतलें म्हणून पळयतात मागीर आमी आर्गां दिता आनी दिन वाजता हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता आमेन आमेन आयज आमी 4 बियांचें शिकोवया मार्क 4:1 मातसो आन्सर दिया व्हडल्यान दिया कितें विचारता तें कित्याक जाल्यार हो टायम आमचो बरो न्हू गोंयकारांक सारकें जागृत रावपाचो टायम हो आमचो आमकां संवय आहा न्हू न्हू ना बरी जाली संवय ना जाल्यार सगळीं जाणां म्हणटा गोंयकारांक संवय आहा खंय सुशेगाद न्हिदपाचें हो टायम तो कॅन्सील करूंक जाय आमी आं सुशेगाद गोंयकार सुशेगाद म्हणून तशेंच जाल्या तें प्रॉवर्ब्स 18:21 आतां गोंयकार सुडसुडीत म्हणूंक जाय आमी गोंयकारां सगळीं आतां सुडसुडीत सुशेगाद न्हू लायफ एन डेथ हो टांग न्हू आमी म्हणटा आनी आमीच घेता ना आमी म्हणटा न्हू सुशेगाद मागीर कितें जातलें हय ताका लागून गोंयकार सारके सुडसुडीत देवाच्या उतरार थँक्यू जेजस कितें म्हणटा ओपार ओपी बी ओपेची ओपार एक ओपी बी ओप्याची ओपार कोण ओपी म्हणटा आमी तांकां आमी कितें म्हणटा तांकां शेतकार म्हणटा न्हू एक शेतकारी बी ओपूत गेलो आपल्या शेतार आतां एक शिकोवणदार बी म्हणजे कितें देवाचें उतर शिकयतालो हां तें आमी पळोवया आतां जेजू एक शिकोवन खंय शिकयतालो दर्याचे जेगेर हां दर्याचे जेगेर न्हू दुसरी सी तो दर्याचे दोडेर शिकोवंक लागलो पूण लोकांचो येदो व्हडलो चोमो ताचे भोंवतणी एकठांयलो की तो दर्यान आसलेल्या एका व्हड्याचेर चडोन बसलो आनी सगळो लोक व्हड्याचेर दर्याचे दोडेर वाटेक रावलो खंय शिकयतालो दर्याचेर आनी तो बोटीन बसलो आतां दर्याचेर उबे बसून रावंक जाता दर्याचेर कशें रावून आयकताले पयल्याशीच आमकां हांगा फॅन आमकां बरें सुशेगाद बसून देवाचें उतर आयकूंक गावता कोणाक त्रास जाता कोणाक फॅन लागना कोणाक गरमी जाता आमी थंडी जाल्यार बंद करता थंडी खाता जाल्यार न्हू पूण ते दर्याचे दोडेर कितले त्रास आसले आसतले न्हू एका वाटेन गरमी जायना उन्यांत लागनासले
हां रातचे शिकयतालो तो दर्याचेच आसतलो दिसाचोच आसतलो न्हू पूण दर्याचे दोडेर देवाचें उतर आयकपाक कितलें सोंपें न्हू ना आमकां हांगाय वाज येता न्हू बसोन हो पॉयंट मागीर आमी आनेकदां घेतली हां मागीर फुडें पळोवया तो तांकां साबार वस्तू वापाऱ्यांनी शिकोवंक लागलो आनी शिकयतना शिकोवंक लागलो तेणेन अशें म्हटलें आयकात एक ओपीत गेलो आनी ओपतना थोडे बी वाटे देगेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें खाल्लें आतां पयली बी खंय पडली वाटेर पडली वाटेर आनी बी कित्याक खाल्लें सुकण्यांनी येवन खंय बी खाल्लें रोखडेंच कित्याक खाल्लें माटी नासली म्हणून आनी कितें आं वाटेर एक शेतकरी बी ओपात गेलो म्हणटा शेताचे एके वाटेर पडले ते सुकण्यांनी येवन खाल्ले म्हणटा रोखडेच कित्याक खाल्ले आं दिसते पडले म्हूण खाल्ले आतां बी कसली बी म्हणटा आमकां तो आमचें काळीज एक शेत न्हू आमचें काळीज आतां एक शिकोवणदार देवाचें उतर शिकयत लागलो ते म्हणटा वयरूच आसले वाटेर ते कित्याक येवन खाल्लें एग्जाम्पल आतां तो वोपारांनी उलयता आमचेशी वोपारी हांवें कितें म्हणटालें उमाणी म्हणटा न्हू आमी म्हाका सर उमाणी म्हणटा न्हू आमी हांगा सर न्हू आनी ती उमाणी आमी सॉल्व करता न्हू मागीर एक घालतना न्हू तसो जेजू असोच उलयतालो आतां हें वोपार आनी तो म्हणटा कितें ही तर वोपार तुमी समजोना जाल्यार तुमी आनी कितें समजोचें ना बायबलान ताका लागून तो कान आयकलेलो न्ही आयकात म्हणटा आमकां कान ना आमी आतां बी कित्याक खाल्ली म्हणटा ही रोकडीच हे देवाचें उतर कित्याक चोरून येलें चोरान हे देवाचें उतर कित्याक चोरून येलें वयल्या वयर आसलें आमी आन्सर पळोवया मॅथ्यू 13:19 आन्सर मेळटलो आमकां मॅथ्यू 13:18-19 वाचून पळोवया आं 19 न्हू या थँक्यू जिजस कोण म्हणटालो रस्त्याचेर पडली कित्याक रस्त्याचेर म्हणटा म्हणजे रस्त्याचेर बी वाडोवंक ना रस्त्यार म्हणून रस्त्यार बी पडान जायना झाडां जायना रस्त्यार जाता न्हू आमी रस्तो तर खाली आसा आनी पावस पडलो जाल्यार कितलीं झाडां जाता पूण आमकां आन्सर मॅथ्यू 13:19 आसा When anyone hears the word of the kingdom and understanding it not, then come the wicked one and catch away that which was sown in his heart. Konkani पळोवया आमी आन्सर आहा हितून राजाचें उतर उलयता आनी तें समजना ती वाटेर ओपलेल्या बिया सारकी देवचारान येवन तेच्या काळजांतले ओपलेलें तें काडून व्हरता आतां कितें सांगता हांगा बी कित्याक काडून येयली जाणा आसलेली मातशी ओगी आमकां शिकोवनी न्हू आमकां शिकोवंक जाय न्हू सगळ्यांक कित्याक येयलें वाटेर पडलेलें बी
चोरून देंवचारान कित्याक केलें हें देवाचें उतर कांयचान आमच्या घातलेलें तें कित्याक केलें आन्सरां सांगा आनी आनी वाचलां कोंकणीन कित्याक केलें आनी एकदां वाचया भाव सारको बायबलान पळयता सांग कित्याक केलें तें कोंकणी वाचताय न्हू मॅथ्यू 19:13 वाचलां कोणा देंवचाराक नाका पूण तुज्या काळजान घातलेलें न्हू देवाचें उतर तें कित्याक चोरून येलें देंवचारान कित्याक समजना तितून आन्सर आहा पळय राजाचें उतर आयकता आनी ती समजना ती वाटेर ओपलेल्या बिया सारकी देंवचार येवन तेंच्या काळजांतले ओपलेलें तें काडून वेता कित्याक वेता कित्याक व्हरता बायबलान आन्सर आहा हांगारूय आसा इंग्लिशीन आन्सर तेजो इंग्लीश वाचपाची वाचा सगळी कितें म्हणटा पळय वेन एनी वन हियर्स द वर्ड ऑफ द किंगडम एंड अंडरस्टँड इट नॉट then come the wicked one and catch away the which was sown in his heart. कित्याक केलें why because they not understand it देवाच्या उतराची समजणी ना म्हणून तें देवाचें उतर जें एका शिकोवन देवाच्या उतरी कायद्यान गेल्लेलें तें चोरून येलें कित्याक कळ्ळें कित्याक तें समजणी ना कोणी कितें सांगलें आयकलें आनी मागीर कितें जालें देवाचें उतर उरलें भितर देंवचारान येलें कशें वता काय पळय आमी कशें वता तें आतां हांगा आमी रिट्रेटाक येयलीं बरी पेखवणी मेवळी आमकां आमी हांगा बरी जेजूच्या गायन बरी जाल्या घोवायकी दिवन बीन गेली घरा कडेन कोण येयलो कसो येयलो देंवचार तो उतरांनी न्हू शिंगा दाणो तो कोयतो घेवन येयलो आमी पिक्चर कशें करतालीं देंवचाराचे ताका शिंगां आसतलीं एक पिक्चरूय दाखयतालें आमकां ल्हान आसतना बीन देंवचार हो पूण देंवचार आमच्या चिंतनांनी येता उतरांनी चिंतना सगळीं तूं खरेंच बरें जालां तुजो पांय पत्तो कुटाळटाय मुगो तूं कितें जालें 1 Peter 2:24 बी खंय गेली गेली मुगो चोरूळ ना हय न्हू बरी जावंक ना कितें जालें तो रावता तें तूं तर घट धरूंक आनी तुका बरें नांव तुज्या जिवितान करपाक आनीक कितें जाता हांगा हांवें खूब जाणांचें आयकलां येता आमी न्यू क्रिएशनाच्या टायमारच्यान पासून आयकता हें उतर कितें म्हणटा ती तूं त्या थंयसर गेल्लो होमके कडेन गेल्लो थंय मिस ना हांव आदी पर्यंत आयकता आनी तेंचें उतर चोरून येवन तेंची हालत कशी जाली ती कित्याक हें जालें देवाच्या उतराची समजणी ना हांव केन्ना वयतालें न्हू रिच आवट करूंक तेन्ना म्हाका इतलें देवाच्या उतराचें कांय खबर नासली पूण हांव आनी म्हाजे फ्रेंड वयतालीं आनी ती म्हाका अशेंच आन्सर विचारताली आनी आमच्या ल्हानपणासून आमी जाणा आसलीं इगोजेन मिस जाता पाद्री आसल्या शिवाय मिस जायना जाता घरांनी पाद्री जावत न्हू आमच्या न्यू क्रिएशनान आमी सांगतालीं आमच्या आजून आमच्या न्यू क्रिएशनान पाद्री ना तुमी तुमच्या इगोजेन वच आनी मिस करून हांगा या एक जागो आसा न्हू देवाचें उतर परगोटूंक जेजून देवाचें उतर खंय परगोटलें आमी पयलींच वाचलां पयलींच लायन आनी तुमकां सांगलेलें नोट करा म्हणून खंय परगोटली बियेची ओपार खंय शिकोवन शिकयली खंय शिकयली दर्याच्या देगेर न्हू दर्याच्या देगेर स्पेशल जागो आसलो आमकां जर देवाचें उतर शिकोवंक जाय जाल्यार आमी खंय खंय वचोंक जाय आतां जेजूक म्हणल्यार लोक खंय खंय वयताले एका दोंगराचेर खंय 3 दीस तेणी देवाचें उतर दोंगराचेर बरी सुवात बसोन तरी गावताले आसतले तांकां करून सुवात बसची पडटली न्हू झाडां दोंगराचेर कितें आसता माती काटे आसना
वाटे आसता, दोंगर आसता, चलोंक जाय दोंगरा वरसून. हांव जाणा आमच्या काजींनी हांव एकच गेल्या, अहो वयर दोंगर आसलो, चडपाक पासून जायना, थंय म्हातारी नासले आसले लोक, गेले आसतले देवाचें उतर आयकपाक न्हू. आमकां देवाचें उतर शिकोवंक जाय जाल्यार आमी वचपाक जाय. जे टायमाचेर आमी भितर सरलेलीं ह्या JCILMच्या हितून भितर सरलेलीं तेन्ना आमकां लोक अशे खूब आमकांय म्हणटाले आनी आमकां सांगताले थंय वचों नाका म्हणून. जर आमी तेंचें आयकलेलें जाल्यार आमी खंय पावतलीं आसलीं. आमी जर हे उतर JCILMच्या हितूनसून आमच्या काळजाक उतर ओपललें बरें उतर, तें जर उतर आमी आयकलेलें जाल्यार आमचें उतर आयकतलें आसलें, उरतलें आसलें काळजाक, चोरून व्हरतलें त्या टायमार न्हू. आमी तें चोरूंक दिवंक ना, कित्याक आमकां तें अंडरस्टँडींग आसलें उतराची, ह्या उतराची समजणी आसली जेजू खंयसर देवाचें उतर परगट्टा तें. हांव म्हाज्या फ्रेंडांक मागीर डिस्कशन करतालें, कितें हांकां खबर ना गो, आमच्या हितून आमचें एक हॉल निवेद बांदलेलें तेन्ना आमकां ग्रावंड वर्क करूंक जाय आसलें. आमी वयतालीं, आजुनूय वयता, आनी मागीर आमी आपयलें म्हणटकूच तेंचे क्वेश्चन अशेंच आसताले. सो आमकां अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. आमी आजुनूय न्यू क्रिएशनानूय तेंच करतालीं. आमी आमचे कडेन पाद्री नासलो, हें नासलें तेन्ना आमी तांकां सांगतालीं, तुमी तुमच्या इगोर्ज्यांनी मीस करून हांगा देवाचें उतर शिकोवंक येयात. तुमच्या इगोर्ज्यांनी वचात आनी कळ्ळें कशें देवाचें उतर चोरता. आनी मागीर कितें जातालें आमी पळयलां आमच्या हितून न्हू पेखोणी घेवन परत वचोन तेंची हालत कितें जाल्या. कित्याक आमकां पेखोणी घेवपाक देवाची खोशी न्हू, आमकां पेखोणी दिवपाक देवाची खोशी न्हू. देव आमकां पेखोणी त्याच वेळार दिता न्हू, पूण ती पेखोणी दवरपाक कशी दवरूंक जाय ती शिकोवंक जाय आमकां. आनी तो बायबलान सांगता आमकां, जॉन 8:30 आनी 31 सांगता. बायबलान सांगता ही पेखोणी, ही जी आमकां देव पेखोणी दिता ती आमी कशी समजोवंक जाय ती. जर आमकां ह्या देवाच्या उतराची समजणी ना जाल्यार आमी हयत बरी जातली. आनी हांव चिंतालीं, हांव जर आयकलेलें म्हाजें उतर चोरून येलें जाल्यार हांवूय हांगा पावची नासली, हें देवाचें उतर परगटची नासली. आनी म्हाज्या जिवितांत जेन्ना म्हाका प्रॉब्लम येता त्या प्रॉब्लमांनी हांव थंयच उरतलीं आसलीं. हें देवाचें उतर शिकलीं, तेजें अंडरस्टँडींग घेतलें, समजणी घेतली हें देवाच्या उतराची, म्हणून म्हाका जे प्रॉब्लम येताले कुडीर म्हाजे कुडीक तेतूनसून भायर सरपा. कित्याक जेजून सांगूंक ना जी कोण देवाचेर विस्वास दवरता वो देवाचें काम करता तांकां प्रॉब्लम येताले अशें सांगलां, बरयलां. प्रॉब्लम येवचें ना म्हूण सांगलां, दुयेंस पिडा येवची ना म्हूण सांगलां. देर वील बी अ trials and temptation will be there, I am with you. ताळण्यो आसतल्योच पूण हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. आतां हें केन्ना कळटलें बरोबर आसा म्हणून, देवाच्या उतराचें उतर शिकलाच जाल्यार आमकां कळटलें न्हू. जॉन 8:30 तें आमी पळोवया कितें आमकां सांगता. पेखोणी घेतली जाल्यार आमी कशी रावूंक जायी. तुमकां कितें दिसता खरें आमचें पीक अहें चोरून व्हरता तें? सारकें न्हू. आमी पेखोणी गेली म्हणटकूच लोक आमकां कितें कितें सांगिना. पेखोणी घेतली म्हणटकूच आमी सांगलें न्हू, एक गवायकी सांगल्यार आमकां सांगिना थंय कितें जाता, थंय हें तो हें न्हू. आनी आमी आयकता न्हू, आयकना. कितलीं जाणां आसा पूण ती पेखोणी मागीर तेंची घेतलेली ती पेखोणी खंय बरी जाल्ली थंय, आतां खंय म्हणटा मेळत जाल्यार. As he spoke this word, many believe on him. तो उलयतालो उतराचेर खूब जाणांनी सोत मारले. The truth will be set you free. Then he said to those Jews which believe on him, if you continue in my word, then you are my disciple indeed. कितें म्हणटा हांगा, केन्ना आमची पेखोणी उरतली आमचेशी? कंटिन्यू इन माय वर्ड. देवाच्या उतरान जर हांव रिगोन रावत जाल्यारूच ते उतराची समजणी म्हाका मेळटली आनी तेंच उतर म्हाका
स्वतंत्र करतले सगळ्या दुयेंसांतली, सगळ्या प्रॉब्लेम जे येता आमचेर तेजे वचून आमकां कोण स्वतंत्र करतलो? हां, कोण स्वतंत्र करतलो आमकां? देवाचें उतर सांगता, इफ यू कंटिन्यू माय वर्ड, तूं म्हाज्या उतरान रिगोवन रावत जाल्यार तूं म्हाजो एक शीस म्हणटा. शीस कितें करता? इमिटेट ऑफ जिजस म्हणटाले न्हू, काल आमी 5 एफिशियन 1. शीस म्हणजे कितें? जेजूची कॉपी करता न्हू. जेजून कितें शिकयलें तें शीस करता न्हू, तें आमी करपाक जाय. शीस फुडें म्हणटा, and you shall know the truth and truth shall make you free. कितें म्हणटा? तूं देवाच्या उतराची समजणी घेतलय आनी तें उतर तुका स्वतंत्र करतलें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. सगळीं म्हाजे रागार? आं, कितें चुकलां म्हाजें? आं, सांगा म्हाका. करेक्शन करूं येता. आमी सगळींच करेक्शन करूंक जाय. आमी सगळीं हांगा शिकता आनी करेक्शन घेवनूच आमी शिकतलीं. सांगा, चुकलां म्हाजें? आमी हांगा चुकाना? हां, आमी आतां म्हणजे आमी देवाचें उतर शिकोवंक जाय आसलें. देवाची खोशी आमकां देवाच्या उतरानूच शिकोवन आमी बरीं जावपाची. मागीर कित्याक जाणा हें हांव जेन्ना देवाच्या उतरान भितर सरताना आनी हें हांवें आयकलां आनी लोक कशीं देवाच्या उतरां सोशिल्लीं पयस वचोन कशीं प्रॉब्लमान साडलेलीं आसा. कित्याक? हेच एक्सक्यूज, हेच ट्रेडिशन, हे संवसाराच्यो असल्योच खबरी, हें ना तें ना, आनी आमी देवा सोशिल्लीं पयस वयता. वचना? कितलीं जाणां हांगा येतालीं? म्हाका लास्ट 2 रिट्रीटा पयलीं एकले बायलीन सांगलेलें अशें सांगलां म्हणून. ती येयना, दुसरी फ्रेंड आपणाची, आपूण येयली. हांवें म्हणलें बरें केलें तुवें. काल आमी माठ्ठा आनी मॅरी शिकतालीं न्हू. हां, शिकतालीं. मॅरीन कितें केलें? कित्याक बसली? आनी जेजून तिका कितें म्हटलें? देवाचें उतर शिकता तेका कितें म्हणटा तो? तुवें बरो वांटो वेंचून काडलाय. कोण म्हणटा? जेजू म्हणटा. आमी जेन्ना देवाच्या उतराशी येतलीं आनी बसतलीं देवाचें उतर, जेजू आमकां तेंच म्हणटालो, तुमी बरो तो वांटो सोदून काडल्यान. आतां माट्टा कोणाक म्हणटा तो? जी कंप्लेनां करता तांकां न्हू. माट्टा रांदूंक गेले म्हणून ते कंप्लेनां करताले म्हणून ताका माट्टा म्हणटा. तुका सगळ्या संवसाराच्यो दास्ती कित्याक? जी कंप्लेनां जी येता तांकां म्हणटालो तुमी माट्टा. संवसाराच्यो दास्ती तुमकां एकूच इम्पॉर्टंट. कितें इम्पॉर्टन्स? देवाचें उतर बसोन आयकपाचें, हें इम्पॉर्टन्स. आमकां लोक कितें कितें खूब म्हणटाले. म्हज्या भावाक पासून सांगताले तुमी आमी खंयच्या ग्रुपान वयता अशें म्हणून. पूण आमी तें उतराची समजणी आसली न्हू, आमकां अंडरस्टँडींग मेळलेलें न्हू. ह्या उतराचेरूच आमकां पेखोणी मेळटा म्हणून आनी हेच उतर आमकां स्वतंत्र करता म्हणून. ताका लागून आमी देवाच्या उतराचो पाटलाव केलो, मनशाचो न्हू. पापा सोडून गेलो न्यू क्रिएशन, सगळीं जाणां म्हाका म्हणूंक लागलीं, ग्रुपान आसलीं सगळीं, तूं मनशाचो फाटल्यान धांवताय. हांव मनशाच्या फाटल्यान आजून पासून धांवना. हांव देवाचें उतर पळय तोंडांतसून भायर सरता, कोणूय त्या प्रिचराक तेजें उतर आयकता, तेजें उतर आयकता. कित्याक तें उतर आमकां सेट फ्री करता, मनीस आमकां सेट फ्री करिना. कितें सांगता आमकां? यू नो द ट्रूथ. ट्रूथ म्हणजे कितें? वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर. ट्रूथ म्हणजे सत. तें तुमी जाणा जातलें आनी तुमकां सुटका मेळटली आमकां. आतां ट्रूथ म्हणजे तुमकां कितें जालें कळना न्हू देवाचें उतर म्हणून. जॉन 14:6 म्हणटा, जेजू म्हणटा, हांव वाट, सत आनी जिवीत. हांवूच तो आनी म्हजे बगर कोणूच स्वर्गार वचना. आतां जेजू सत. आतां जेजू कोण? देवाचें उतर. आमी पळोवया रेवल्युशन 19:13 पळोवया जेजू कोण तो.
म्हणटा रोगतान बुडलोलो. कोण रोगतान बुडलोलो? तेचें नांव शब्द अशें आसा. And he was clothed with a vestments dipped in the blood, and his name is called the Word of God. आतां कोण रोगतान बुडलोलो? कोणाच्या आंगस्थान रोगतान बुडलेलें? जेजूचें न्हू. तेचें नांव कितें? ही कॉल्ड द वर्ड ऑफ गॉड. तेचें नांव कितें? देवाचें उतर. शब्द म्हणटा कोंकणीन आसा न्हू. कोंकणीन शब्द ना, तेचें नांव शब्द. सो शब्द म्हणजे कितें? कळ्ळें? देवाचे शब्द तेचें नांव. आतां हे सोत कोण? जेजू कोण? देवाचें उतर. आनी तें कितें सांगता आमकां? क्लियरली सांगता, तुमी देवाचें उतर जाणा जातलें आनी तें तुमकां स्वतंत्र करतलें. आतां हे देवाचें उतर जाणा जाल्यार आमकां खंय देवाचें उतर शिकयता थंय वयता न्हू आमी. आतां स्कुलान वयता आमी जाणा न्हू, स्कुलान गेलीं जाल्यार आमकां प्रमोशन मेळटा एक क्लासीन. खंय शिकयता थंयच वयता न्हू आमी. काय आनी खंय वयता? ट्युशनाक वयता पयलीं आमी. ट्युशनाकूय तितूंतलें शिकयता न्हू, स्कुलांतलें शिकयता, पूण ट्युशनाक वयता आमी पयलीं ना. खंय शिकयता त्या स्कुलानूच आमी वयता न्हू. कित्याक आमकां शिकोवंक जाय हे संवसाराचें सगळें नॉलेज. स्कुलान कितें देवाचें उतर शिकयना न्हू, हे संवसाराचें सगळें शिकयता. तर आमकां तें शिकोवंक जाय म्हणून आमी स्कुलानूच वयता न्हू. खंय शिकयता थंयसरूच वयता न्हू. भयण सांगतालें बरें स्कुलान बीन आमी वयता, आपणाक घालूंक जाय आसलें म्हणटालें, पूण शिकयता थंयसरूच घालतालें न्हू. कितें शिकयता थंयसरूच न्हू. सेम आसता तें सिंपल. पूण आमी देवाचें उतर शिकयता थंयच वयता काय? क्वेश्चन मार्क आमकां. वयता आमी देवाचें उतर शिकयता थंयच वयता आमी. आनी आमकां कितें सांगता हांगा? तें देवाचें उतरूच आमकां स्वतंत्र करतलें न्हू. हांव न्हू ही टॉपिकां घेवन म्हाका पयलीं हांव बसतालें. आतां न्हू हांव केन्ना म्हाका रातचें मदें हें म्हाका 2 दीस जाले पयलीं काल रातीक हें टिचींग येयल्लें. काल म्हाका सकाळीं घेतलें पूण म्हाका तें घेवकूच सांगला पवित्र आत्म्याचें. हांव तें हांव न्हिदोंक ना मागीर 2 काय कितें उठलें. म्हाका चडशीं अशीं टिचिंगां येता. मागीर हांव चॅक करता फक्त वर्ड्स हें कोटेशन कितें आहा तें देवाचें उतर. हें म्हाका रातचें पवित्र आत्म्यान शिकयलें. सो आमकां कितें गरजेचें तेजोच आमी पाटलाव करूंक जाय न्हू. संवसारान आमकां कितें जाय तेजोच फाटल्यान वयता आमी. आतां देवाचें उतर सांगता आमकां फक्त देवाचेंच उतर आमकां सगळे वाटेनसून सुटका दितलें. आनी म्हाजें पर्सनल लायफ, म्हाज्या लायफान खूब मातशें कितें जालें न्हू, म्हाजें देवाचें कसून न्हू, पूण म्हाजें जेन्ना हांव अशी जालें तेन्ना म्हाका खूब अशें दुयेंसां आपटलेलीं आसा. पूण देवाचें उतरूच म्हाका दोतोराच्या पयलीं भायर काडलेलें आसा. हें अंडरस्टँडींग तेका लागून हांव तुमकां सांगता देवाच्या उतराची समजणी दिता पळय थंय वचा. देवाच्या उतराचे समजणीनूच आमकां तेका लागून जे पळय घातलेलें काळजान आमच्या देवाचें उतर घातलेलें तें चोरून हेलें कित्याक आमकां समजणीन ना. म्हाका दूख भोगताली. तें कोणी सांगलें न्हू आमी अमक्या कारणाक लागून हांगा येना, अमकें सांगलां म्हणून दूख भोगता. कित्याक आमकां खबर आसूंक जाय खंयच्यो खंयच्यो सुवातेर कितें आसा तें. आसूंक जाय न्हू. एक देवाचें सगळें सिस्टम आसता. खंयसरूय कितें जायना न्हू. आतां जाता, पयलीं खंयसरूय जायनासलें. हांव जेन्ना वाडलें तेन्ना हांव तांकां सांगतालें तोंडार. हांव म्हणटालीं कितें तुमी उलयतात काय म्हणटालीं. तुमकां खबर आसा मिस खंय जाता तें? तुमकां खबर आसा कोण करता तें? हांव विचारतालें. म्हाका खंयचोणी नासली कशें कितें उलोवपाचें. पूण हांव जें कितें पळयलां हांवें तें पळयतालीं. आनी हांवें म्हज्या जिवितान अणभवलां हें देवाच्या उतरा वरवीं कितें सुपरनॅचरल जिवीत हांवें अणभवलां फक्त ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आनी कोणाच्याच उतरा वरवीं न्हू. तुमकां कितें दिसता? कितें इम्पोर्टन्स खंय दिसता?
देवाचें उतर न्हू. तुमी डिसिजन घेतलें देवाचें उतर शिकपाक. कितें जालें तुमचें? हां, आसा ना? आं, आसा न्हू? सगळीं आसा न्हू? हां, सो आमचे कित्याक आमचे रोखडेच सैतान येवन बी चोरता तें कळटा. आनी आमी कशें सांबाळूंक जाय तें देवाचें उतर कंटिन्यू आसून देवाचें उतर परत परत उलोवनूच आमी तें हें सांबाळूंक जाय. आतां शेतान बी रोंपे लायता तेन्ना कितें करता, कशें सांबाळटा? खांग दिता? ती बी घालता ती खांग दिता? पोरसूं बांदता न्हू? पोरसूं घालिना? नाल्यार गोरवां कोणी येवन खातलो न्हू तें बी. बरें, आमकांय जिवितान आमच्या तें बी सांबाळूंक जाय देवाचें उतर. तें सांबाळटलें जाल्यार आमकां ह्या देवाच्या उतराची समजणी आसूंक जाय. ताका लागून पयलींच बी कित्याक गेली? देवाच्या उतराची समजणी ना म्हणून. हांव न्हू एके सडनली पावली तेन्ना थंय देवाच्या उतरान तो ग्रूप देवाच्या उतरान वाडटालो. हांव न्हू सगळ्यांक ताका बिलिवर्स म्हणटा. त्या ग्रुपान हांव भितर सरली. कोणाक लागून? फ्रेंडान म्हाका हांव पयलीं आफयतालें पूण हांव वचनासली. पूण गेली हांव. थंय एक भयण आसली. तिका अनभावा ती भयण ती जेजूची कांय तिका खबर नासली. आनी तो ग्रूप आसलो सगळे जेजूचे उतर जाण आसली. आनी तिका अनभावार ती पळय भयणीक ते घोव मारतालो. घोव तिका इतलो मारतालो, रस्त्याचेर सुद्दां मारतालो. इतलो तिका मारा. कित्याक पयलीं पासून ती म्हणटा एक्सक्यूज, कित्याक आपूण जेजूक मानता म्हणून ते एक्सक्यूज म्हणटा ताका. पूण आपणाक पयलींच मारतालो तो भुरग्यांक बसून असो जेवण बीन आपणाक पयलीं दिनासलो. पूण तेंच्यांनी ताका कितें सांगलें? तूं त्या घोवाक सोड. हां, सगळ्यांक खबर आहा न्हू कितें आन्सर येतालो तो. आमी त्या जाग्यार हयच म्हणटली आसली सोड. हां, सोड न्हू. आनी तेंच्यांनी ताका एडवोकेटा कडेन व्हेलो. एडवोकेट काडून दिलो तिका. आनी हांव तेन्नाच भितर सरलेली. आनी हांव तेन्ना देवाचें उतर इतलें नकळो आसली. पूण हांव कितें आयकतालें न्हू सदांच म्हाज्या बुकाचेर बरोवन दवरतालीं. शिकतालें हांव कंटिन्यू उतरान आसतालें. म्हाका त्या टायमाचेर म्हाका एक उतर गावल्लें तें भितर सरच्या पयलीं मिलाकी चॅप्टर 2:16 एक उतर गावल्लें म्हाका. आनी तेंच्यांनी आतां ताका कितें तयार केलां? एडवोकेटा कडेन कित्याक केलां? लग्न मोडपाक न्हू, डायवर्स घेवपाक. आनी देव आमकां कितें म्हणटा मिलाकी चॅप्टर 2:16 I hate for the Lord of God Israel said. Where 2:16 मिलाकी 16 सारकें I hate. दुसरे ट्रान्जॅक्शनान पळय I hate डायवर्स आसा. लग्न मोडण्याची हांव खूब दुयेंस करता. Putting away one of the commandments of the said that. दुसऱ्या ट्रान्सलेशनाचेर पळय आहा जाल्यार I hate आसा सारको आहा. Yeah, 2:16. For I hate divorce, say the Lord, the God of Israel, and him who cover his garment with wrong violence, says the Lord of hosts. Therefore keep watch on the spirit, so that you do not deal treacherously with your wife. आमकां कितें सांगता? हांवें ताका एकूच आतां तें हन भावार तें हांवें ताका फक्त ह्या उतराचें अंडरस्टँडींग दिलें. कितें दिलें? समजोणी दिली. तेणी कितें केलें? आतां तें सांगता ताका देवाच्या उतराचें कांय नाका. मार खाल्यार जाता, पूण हांव देवाच्या उतराच्या एगेन्स्ट वयची ना. तेणी कितें केलें? सोमतें फायल वचोन घेवन येयलें. कित्याक ताका अंडरस्टँडींग गावलें न्हू देवाच्या उतराची. सोमती फायल घेतलेलें आनी ते त्रास जाता म्हणून मागीर वचून रावलें. थंय वचोन तेणी
मॅथ्यू 19:4-5 ते औरंब्यासून देवान औरंब्यासून देवान बायलेक आनी दादल्याक आनी बायलेक रोसलेलो दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी बायलेचो जातलो. दोगां ती एक जातली आनी देवान जोडला तें मनशान तोडूंक जायना. हे स्क्रिप्चर ताका दिले आनी तेणी ते अशें स्क्रिप्चर घेवन म्हटले. तिनाचो काकुतीचो तेवस करताले ते सद्दां पयलीं. ते काकुतीच्या तेवसाचेर एक ते स्क्रिप्चर घेताले आनी तो स्टार्ट करताले. एक म्हयन्या भितर घोवान तेजेर केस घातली महिला मंडळाची. ह्युमन रायट्स म्हणटा न्ही ताका, थंयसर वचून घातली घोवान. आनी ते घोवाक तेजे बायलेच्या भुरग्यांचें सुद्दां कांय खबर नासलें. आतां तो फक्त एक्सक्यूज ताका जेजूचें करता म्हणून, जेजूचो पाटलाव करता म्हणून. कांय रिजन नासलें ताका. अशी तो भुरग्यांक बीन आतां शिकयता, शिकोवंक ना कांय ना, तांकां कितलें नाहा ते भुरग्यांचें ताका कांय पडलेलेंच नासलें. पूण ताका आतां कितें रिजन जाय न्हू आमकां, रिजन जाय न्हू आमकां कित्याक तरी सोडपाक कितें तरी जाय न्हू. जेन्ना तेजी डेट आसली तेन्ना हांवूय तेच्या वांगडा गेल्लें. हांव तेच्या भितर वचोंक ना, तेंच्या भितर हांव उलोवंक ना कांय कित्याक आमकां रायट ना न्हू. हांव फक्त जिपेचे देणे उलोवंक लागलें. आनी हांवें तेंचो बोर्ड पळयलो, सगळें कोण आहा ते पयल्यार सगळ्यांची नांवां पयलीं. हांवें सांगलें सनेमाचें अजून कळटा न्हू. हांवें सांगलें तूं तोंड उगडूं नाका, जेजूचें नांवूच घेवं नाका, कळ्ळें, प्रवचन करूं नाका. कित्याक सगळीं जाणां पयलें हांवें कोण आहा तितली, कोणाकूच जेजूची खबर ना. आसा ते पासून लास्ट आहा पूण म्हाका दिसना तितली खबर आसा ती. तेणी फक्त न्हू टेस्टिमनी सांगली, घोवायकी सांगलें ताका. हांवें ताका घोवायकी सांगलें तूं जेजू कडेन कित्याक गेला पळय तितलें सांग आनी फुडें कांय सांगूं नाका. तें 2 फारां तेणी जीव दिवपाक ट्राय केली, जीव दिवपाक. एकदां काजीनी म्हणटा काजीक साडी घातली आनी वचपाक एका जाणट्या दादल्यान वाचयलें म्हणटा आपणाक. एकदां भुरग्यांक घेवन दर्याचे दोडेर गेले जीव दिवपाक. आख्खो दीस रावले, तांकां भुरग्यांक बरें खावयलें. त्या हॉटेलकारान ताका पळयलें आनी ताका तेजे फॅमिलीक व्हरून दुसरे कोणागेर पावयलें. तें सांगलें तेणी घोवाय की आपणाक जेन्ना आतां जेजू मेळोन म्हाका इतली शांती मेवल्या, म्हाका जीव दिवपाक पासून दिसना. म्हाका आतां भुरग्यांचें पळयता हांव शिकोवप कशें तेंचे फुडें जातलें तें. केन्ना जेजूचें उतर मेवलें तेन्ना न्हू. सांगा न्हू. म्हाका कशें दिसता, म्हाका दिसता तुमी म्हाका आफयत बीन म्हणून. म्हाका आफयशान जाल्यार मागीर मागीर तेणी सांगलें तेन्ना ती सगळी थडाकली. तर तिणें कितें वायट केलां? आतां हे भयणीन कितें वायट केलां? जेजू कडेन वयता मरे ती आयकूं आनी तिका बरें दिसता मरे. केस कशी टर्न जाली पळय जेजूचे घोवायके वरवीं. तेणी तर देवाचे जेजू आमच्या पासत मेला सगळ्याक बीन आयकतली आसली ती. जेजूची घोवायकी तिका हें जालें आनी ताका सांगलें तूं व्हरता काय कितें करता तिका. ताका तापयलें. तुजे भुरगे कितले रे कांयच खबर ना ताका. कितें रे तूं बापूय. मागीर रिजन आनी कितें लिफ्ट घेवन कामाक वयता ती. लिफ्ट ती सगळीं बायलां आसली न्हू. हें मात तूं सांगूं नाका म्हणून लागली. आमी लिफ्ट घेवन कामाक येता कित्याक लेट जाता न्हू, कामाक पावूंक जाय न्हू टायमार. आनी त्या टायमार चडशीं जाणां आतां 18-20 वर्साची खबर ही 18 जातली. त्या टायमाचेर लोक कितें करतालो, गाडी चलोवंक जायनासली बायलो तितली ना. तांकां लिफ्ट घेवन दिवचें पडटालें न्हू. ऑफिसांनी कामाक वता कोणाय वचून लेट जाता जाल्यार कोण पायना जाल्यार तिणें जाल्यार तें उलोवं नाका आमी येता. मागीर तिका व्हर आनी तिजो अर्द तिका जाता तें खर्च तुवें दिवंक जाय. वता म्हणूंक लागलो. गेली घरा. कित्याक हे देवाच्या उतराची समजणी गावली म्हणून केली न्हू. आनी देवाची उतराची समजणी ना जाल्यार ते बी जे तांकां देवान जोडलेले ते बी चोरून व्हरतले आसले न्हू देवचार येवन तेंच्या जिवितान. आजून पासून एकठांय आसा. आतां सगळे 5-6 वर्सां जालीं घोवान तिच्या सगळे नांवार केला तिच्या. इतलो विस्वास तिणें दाखयलो घोवाक आपणाच्या. आजून आहा एकठांय.
फक्त न्हू उतराची समजणीत आमकां हें देवाचें उतर बागलून दवरूंक शिकयता. देवान जोडला तेच उतर तिणी बागळून दवरलें. आनीक सांगता, आनी एकली भयण आसली, तिचो घोव भायल्या गांवांत आसलो आनी ती खबर ना, ती म्हणटा आपणी मोबायलाचेर खूब पिक्चरां तेजी पळयल्या एका जाणां आनी गेलेले खपो केन्नाय तूं वच तिका विजीट करूं देवाचें उतर घेवन, हांव डायवर्स दितां. आतां दोनदां गेली, समजयलें देवाचें उतर. आतां हें देवाच्या उतरान आसा, एका देवाच्या उतरां अणभवाती न्हू, हें आतां सांगता ते. गेली दुसरे फावरा गेली तेच खबरी, तिसरे फावरा तेच खबरी. एक दीस आयकूंक राग येयना, म्हाका येयलो. हांवें म्हटलें ओली यंगर आं. मागीर ताका समजयलें. हांवें म्हटलें कितें गो, तिका म्हटलें उतर नासलें, तिणी एकदांच आयकलें आनी तोंडार जाग घेवंक ना, वचून केस फाटीं घेतली. आतां तुजे कडेन देवाचें उतर आसा म्हणून तूं हें उतर उलयता परत परत. पूण तापलें तेन्ना ताका कळ्ळें. इतले दीस दोनदां गेली त्योच खबरी, फोनारूय तेच खबरी. हांव खरेंच घेता गो. कित्याक ताका समजणी नासली. देवाचें उतर आसलें तें चोरून ऑलरेडी हाडलें आनी घेवंकूय सोदिना. मागीर ताका स्क्रिप्चर दिलें, लूक 4:18 आनी 19 म्हूण तुज्या घोवाचेर. आनी ते भुरगें आसलें धाकटें, चेडूं आसलें ताका. हांवें म्हणलें दोगांय म्हणा, लूक 4:18-19 सर्वेस्वराचो आत्मो म्हज्या घोवाचेर, म्हज्या डॅडीचेर म्हणून शिकय ताका. देवान ताका अभिशेक केला, मोगान भरला आनी सगळ्या वायटांतली सगळी सुटका दिल्या. म्हणून एका म्हयन्यान ताचो बड्डे आसलो. तो घोव म्हणटा खंय ताका कितें, आगो हांव येतकूच तुका बड्डे सेलेब्रेट, तूं केक बीन हाडूंक वचनाका. म्हणजे तेंचें खूब बरेंपण स्टार्ट जावंक लागलें. केन्ना देवाच्या उतराची समजणी घेवन तेन्नाच न्हू आमी देवाच्या एगेन्स्ट केले जाल्यार आमच्या जिवितांत शांती आसता. आतां आमच्या जिवितांत त्रास आसतलेच सांगला न्हू, आं त्रास आसतलेच सांगला न्हू. आमच्या वांगडा जेजू आहा न्हू, देवाचें उतर आसा न्हू आमकां. आनी जर आमकां हें देवाचें उतर जर सेट फ्री करिना, म्हाजे बायलेक म्हाज्या भुरग्यांक तर बरें करिना, म्हज्या घोवाक तर हें देवाचें उतर बरें करिना जाल्यार देवाचें उतर फोटींग न्हू. आमी जाणा त्रास जाता, पूण देवाचें उतर आसा आनी त्या त्रासांतसून भायर सारूं. त्रास कोणाक वचून येता, देवचाराक वचून न्हू. मागीर आमी तेजें आयकपाचें, आमी भिवपाचें ताका खाली जावपाचें काय देवाच्या उतराक आमी खाली जावंक जायी, खालती जावंक जायी. हा आमी जायते खूब आमकां कित्याक देवाच्या उतराची सारकी समजणी आमी घेयना, अंडरस्टँड म्हणजे आमी घेवंक सोदिना थोडी. पूण देवाचें उतर तें देवाचें उतरूच उरतलें न्हू, थंयच उरतलें न्हू, उरचें ना. आतां आमी म्हणटा आमची घोव बायल अशी करता तशी करता. एक आमच्या वांगडा न्हू भयण आसताली, आमी रिच आवट करूंक वयताली. भयण आसताली ती आनी आपली ती टॅस्टिमनी सांगताली. सदांच कोणाक आतां कितें जालें न्हू, काजारी जिविताचें कितें जालें न्हू, ती घोवायकी आपणाची पयलीं सांगताली. तिचो घोव आसलो भायल्या गांवांत आनी येतालो एका चेडवाक घेवन घरा. तिका चाव करून दी, कॉफी करून दी म्हूण सांगतालो. हे इजी लायफ, इजी एके आपणाचे घोवाक दुसरी बायलेक वचोन चाव दिवप. हा कितली रडटाली आसतली ती, दिताली आनी टॉयलेटां वचोन म्हणटा रडटाली. कित्याक उतराची समजणी नासली म्हणटा आपणा. जेन्ना उतराची समजणी दिली तिका एके सिस्टरीन, तिका सांगलें ओसियाची बायल कितें आसली, पॉस्टिट्यूट्स आसली. आनी ताकाच लग्न जावन सांगलें ओसियाक ती बायलेक खंय. मागीर ओसियाक भुरगीं जालीं तिका, ती वयताली सदांच रातची खंय. मागीर ओसियाक देवान सांगलें तिका एक वेदो घाल म्हणून, पोरसूं वेदो. तिका कोणीच दादले नातलांक जायना आनी ती खंय वचोंक जायना म्हणून. ती सांगताली आं आमकां घोवायकी सांगतना आयकल्या. मागीर ती जेजूच्या रक्ताचो वेदो आपल्या घोवाक घालताली. मागीर थोड्या दिसांनी ते काजार जाले. कितें जालें, ही थंयच उरली न्हू, सोडलेली भुरग्याक बीन जाल्यार कितें जाल्लें आसलें तिचें. आमच्या जिवितांत
कितें जाता न्हू ताका सुटावो आसा देवाच्या उतरार. तो सुटावो घेवपाक आमकां अंडरस्टँडींग जाय, समजुणी जायी, तेन्नाच आमी तो सुटावो घेतली आनी आमचें काजारी जिवीत जावं आमचें कितें भुरग्यांक आमी साल्वार करतलीं. जायतीं जाणां म्हणटा आपणाचे भुरगे अशें करता तशें करता. खूब जाणां सांगता न्हू, सांगिना, सांगता भुरगे म्हजें आयकना, म्हजें भुरगें अशें करता, हें पियेता. आतां आमच्या वांगडा आमी जेन्ना रिच आवट करताना आमकां असल्यो केसीस मेळटाल्यो न्ही. एक आवय आसताल्यो आपणाचे घोवायकय सांगताली, तुजो चेडो एके आवयचो चेडो सोरो पियेतालो, ड्रग्सानूय आसलो, म्हणल्यार रातचो येतालो. आनी जेन्ना तिका देवाच्या उतराची समजणी नासली तेन्ना ती कितें करताली, ताका भरपूर कितें कितें म्हणटाली. लेट येयलो जाल्यार गायी सोवताली, म्हणटा हें करताली तें करताली, सगळें म्हणटा उलोवन घरान शांती ना. सदांच रातचें म्हणटा झेम ना कोणाकूच. कित्याक झगडी न्हू. आयकता, हय आयकता न्हू, सदां झगडी. जेन्ना म्हणटा आपणाक देवाच्या उतराचो बूक, वायट बूक समजणी कांय दिवंक नासली कोणीच, फक्त वायट बूक हातीन दिल्लो, हो हुस्क्या खोतीचो मागण्याचो बूक हातीन दिल्लो. आनी कितें वाचूंक जाय कितें करूंक जाय कांयच सांगूंक नासलें. पूण पवित्र आत्मा आमचो शिकोवणदार न्हू, पवित्र आत्म्यान तिका सांगलें नांव घे आनी तुज्या चेड्याचें वाच म्हणून. आपूण व्हडल्यान पयलीं ती आपल्या देराक वचत वाचताली, मागीर व्हडल्यान म्हणटा वाचताली, म्हणटा आपणाकूच म्हणटा कितें जातालें व्हडल्यान वाचताली. आनी थोड्या दिसांनी म्हणटा सगळ्याक वयताली ती न्हयेनाक, सगळ्या न्हयेनाक म्हणटा आमी वयताली, सगळ्या चेड्याक घेवन आपूण. तशी काय म्हणून न्हयेनाक वयताली सगळ्याक. केरला पासून वचून येयल्लो तो. आनी थोड्या दिसांनी न्हू यूथ रिट्रीट आसलो पर्वरी, आनी ब्रदर जॉन्सन येवपाचो आसलो. ताका तिणें सांगलें, पयलींच सांगलें, आं बाबा रिट्रीट आसा वच म्हणून. आं म्हणून लागलो. तेणी बेश्टें हां म्हटलेलें म्हणटा आपणें. जेन्ना टायम येता आपूण वयचो ना म्हणटालो. पूण आवयन कितें केलें, विजनूय केलें. विजन करपाची गरज आसा. म्हाजो चेडो थंय बसता, देवाचें उतर आयकता आनी ताका सुटका मेळटा देवाच्या उतरान. तो ऑलरेडी गेला. तिणी भावात उलयल्लो. तेच्या पयलीं म्हणटा ती एक दीस म्हणटा भावांची दोग जाण भावांची अशी झगडी जाली रातची कुयते बीन घेवन, आनी कोण ना घरान. आपणाक कळना कितें तें. तिणी पापाक फोन मारलो, ब्रदर जॉन्सना. ताणें फोन घेतलो, कांयच भिवनाका, तुज्या चेड्याच्या भितर लायट आसा, उजवाड आसा म्हूण. आनी मागणें केलें. आनी तें लास्ट म्हणटा झगडी. आनी तिका एकूच सांगलें उतर, तुजो चेडो तुका ब्लेसींग, शेजाऱ्यांक आनी आख्ख्या संवसाराक तो ब्लेसींग जातलो, आशिर्वादीक जातलो. देवाचें उतर तो परगडटलो. एके वाटेन तो देवाचें उतर परगडटलो म्हूण सांगलें. ती म्हणटा आपणाक कांय समजणी ना, पूण हें जें कितें आयकलोलें न्हू, आपूण चलतना पासून म्हाजो चेडो म्हाका ब्लेसींग, शेजाऱ्यांक ब्लेसींग, सगळ्या संवसाराक ब्लेसींग म्हणीत आसली म्हणटा आपूण. मागीर त्या रिट्रीटाक तो वचना. आतां दीस सकाळी फुडें उठले पासून म्हणटा आपूण वयचो ना. आपूण म्हणटा तरी म्हणटा जेजू तेणी एकदां हय म्हटलेलें न्हू, तो वयतलोच. ते आवयन कशेंच चेड्याचें आयकूंक ना म्हणटा आपणें. आपणें म्हटलें तो वयतलोच आनी वयतलोच. तिका व्हरोंक येयलें, ना येना म्हणून लागलो. मागीर खंयसून तरी एक तेजो फ्रेंड येयलो. आमी यूथ रिट्रीटाक या मरे म्हणून लागलो. आतां फ्रेंडांक कसो ना म्हणटलो, सगळ्यांक ना म्हटलो. एक शेजारची बायल गाडी घेवन येयली व्हरोंक, ना म्हणूंक लागलो. हांव येना आंटी. आपूण निकतो खूब इरिटेट करून येयला. आनी होय तसलोच रिट्रीट असो म्हणूंक लागलो. पूण त्या फ्रेंडा वांगडा तो रिट्रीटाक गेलो. आनी ते फ्रेंड न्हू फाटल्यान, आतां आमी फ्रेंड बीन आसले म्हणटकूच मातशें आमकां देवाच्या उतराची, नाजाल्यार आमी आसता न्हू, कितें जालें जाल्यार हांसना. तो इथे हांसतालो तो ग्रूप. ब्रदरीन ताका दाखयलो, तुका देवाचो मोग पळोवंक जाय काय म्हूण विचारलें. येस म्हणाले. ते फकाणां तांकां सगळीं. इतलें हॅन्डरायटींग हांगासून तो इतल्या पयस पडलो. कसो देवाचो अभिशेक तेजेर येयलो. जेन्ना ताका जेजून ब्रदर म्हणलें फील वीथ युअर लव ऑफ जिजस, फील हिम वीथ युअर लव. इतलेंच म्हटलें उतर. इतलो मोग तेच्या भितर हॅन्डरायटींग इतल्या पयस खंय पडलो तो. ते जेजें हॅन्डरायटींग न्हू, ते घरा कडेन वचोन तो रुमान पॅक बसतालो. तेच्या पयलीं तेजी मामी एक स्पिकर आसलो म्हणटा तें घालतालो, तो काडून वयर मारलेलो तेणी.
जे बूक सगळे वयर उडयल्ले वाचता म्हणून. त्या रिट्रीटाकसून वचोन दुखांनी रडटालो, ताका हँडरायटींग, आनी ते बूक हे काडून सगळे वाचपाक लागलो. ते म्युजीक घालूंक लागलो. आनी एक मॅगझीन आसलें, मॅगझिनाचेर म्हणटा 12 वर्साची होस्तुरी जेजूच्या हांगासराक हात धरता न्हू, ते मॅगझिनाचेर आसले. आनी रडपाक लागलो आनी म्हणूंक लागलो, ब्रदर जॉन्सन जेजू दुसरो म्हणूंक लागलो. कित्याक त्या रिट्रीटाक तेणी पळयल्ले एक न्हू खापरी आफ्रिकन सोरो पिवन सारके लोळोन येयल्ले, हे विचित्र पुताचे कशे. गेलो ब्रदर खंय प्रिचींग करतालो, थंयसर सांडलो आनी तांकां वेंग मारल्यान किस घेवंक लागलो. ते सगळे लोळ्ळे आनी सोऱ्यान हें जाल्ले. ताका लागून तो म्हणूंक लागलो, ब्रदर जॉन्सन आपल्या आवयक सांगूंक लागलो, एक जेजू दुसरो. जिवीत बदललें. कशें बदललें तेणी जिवीत? आवयचें उतरां चेंज जालीं. ती म्हणटा आपणें कितेंच म्हणपाचें ताका, तो कितें पियाता कितें करता तें सगळें सोडून दिलें म्हणटा जेजूचेर. आनी फक्त ते हुस्क्या खोतीचें मागणें तेंचें नांव घेवन म्हणटा म्हणपाक लागली. तो आतां खरोच जे ती आवय म्हणटाली, म्हाजो चेडो म्हाका ब्लेसींग, आख्ख्या संवसाराक ब्लेसींग, खरोच तो ब्लेसींग जालो. कुयट गेलो, कुयटाक वचोन तेणी ब्रदर जॉन्सनाक व्हरोन कुयटाक देवाचें उतर चिपडलें. एका आवयचें मागणें, उतरां, समजणी देवाच्या उतराची. तिणी बी चोरूंक दिवंक ना. ही तिका बी घातलेली. कसली बी घातलेली? देवाच्या उतराची कसली बी घातलेली? ब्रदर तिका कितें सांगलेलें? तो एक ब्लेसींग बाबत. ओके. पूण कसलें उतर दिल्लें? तो आवयक ब्लेसींग म्हणजे तिका शेजाऱ्यांक घरान आनी आख्ख्या संवसाराक म्हटलेलें ही बी घातलेली तिणी चोरूंक दिवंक ना. जरी ती झगडी जाताली, जरी तो येतालो, जरी आनी कितें करतालो नारकां, कितेंच तिणी ती बी चोरपाक कशीच म्हणटा आपणें दिवंक ना. हांव म्हणीत आसलें म्हणटा दीस, कित्याक ब्रदरीन सांगलेलें म्हणटा आपणाक खबर ना ती बी कितें खंय पावतली कितें जातली कांयच खबर ना. पूण ती बी तिणी समजणी घेवन सांबाळून दवरली न्हू. आतां आमी हांगा कितल्यो बियो घेवन वयता. आमी जर सगळ्यांनी जिबे पदवी आमी सगळ्यांनी प्रीच केला न्हू, चडश्या जाणांनी. प्रॉब ऑफ 1821 ही बियो आसात न्हू. 1 Peter 2:24 चालूच आहा बियो. जेजूच्या गायनी हांव बरी जाल्या. आतां ही बियो आमी कशी सांबाळटली? देंवचार रावतलो न्हू चोरून व्हरपाक. तेजें काम कितें? देंवचाराचें काम कितें? आमकां ह्यो सांगता जॉनान 10:10 जॉन म्हणटा, चोर येता चोरूंक, इबाड करूंक आनी जिवेशी मारूंक. चोर कित्याक येता? चोरूंक. तेजें कामूच चोराचें कितें? चोरपाचें. ताका लागून तो म्हणटा बी घातली, वाटेर पडली, रोकडीच चोरून येयली. न्हू चोरून येयली न्हू. वाटेर पडले बी. कसली बी? हे देवाचें उतर आमी हांगा आयकता न्हू. तो रावला गेटी भायर. जें कितें आमी शिकलां तें आमी करपाक जाय. एक यूट्यूबाचेर हांवें कोणी तरी स्टेटस घातलेलो हेजेर वॉट्सॅपाचेर. सो हांव सांगता ते एक अशें पयलीं तुमकां हें खंय दिसतलें. एक बायल ती सांगूंक लागली घोव आपणाचो सोरो पिवन येता घरा कडेन, आपणाक मारता, बरोच मारता आनी आमची झगडी जाता आनी भुरग्यांचेर इफेक्ट जाता. तेणी ताका कितें सांगलें? सादू तो. तेणी सांगलें ताका टावीज खंय दिली आनी तोंडान धर, तुजो घोव येयलो म्हणटकू ही तोंडान चावून धर घट, कांय जावचें ना आनी तूं यो म्हूण सांगलें. ती 8 दिसांनी गेली आनी सादूक सांगलें तुजें तावजीन काम केलें. तो म्हणलें म्हाजें तावजीन काम करूंक ना, तुवें तोंड धांपलें म्हणून. झगडी करूंक ना न्हू. कळोंक ना तुमकां? तोंड धांपलें न्हू तिणें. आयज गेलें तोंड उगडूंक जाय नाका सांगलेलें न्हू. ती गोड धरून राव सांगलेलें.
कळ्ळें कित्याक झगडी जायना तेंगेर? कित्याक घोव बरो जालो तिचो? तोंड धांपलें. आतां आमचें काम कितें? घरा गेलें म्हणटकूच बी कशें सांबाळटलें आमी हें? चोरूंक दिवची ना? आमी एका रिट्रीटाक गेल्लीं, आमकां वाटेरूच गावलें. आमी मातशें बडबडटा चड न्हू. वाटेरूच गावलें, कामा शिवाय बोलूं नये. कामा शिवाय बोलूं नये. गरज आसल्यार खरूच उलोवंक जाय. वाटेरूच आमकां बोर्डाचेर पळयतात मेन जाल्यार थंय पावलें आनी कितें जालें? कोणीच उलोवंक जायना. सायलंट रिट्रीट. पयलींच आमकां ट्रेन केलें न्हू. तशेंच आमी घरान कामा शिवाय उलोवंकूच जायना. कित्याक आमकां खबर आहा न्हू आमचे जिबेर आमच्या उतरांनीच सगळें जाता. चोरून व्हरता बीन उतरान न्हू. ताका लागून आमी जाय तेन्नाच तोंड उगडूंक जाय. करतली? आमकां पयर भयण शिकयताली न्हू. जारिको वॉल कित्याक पडलें म्हणटालो तो? 7 दिसांनी कित्याक सकयल येयलें? कित्याक? कितें इम्पॉर्टन्स सांगलेलें तिणें सांगलां तुमकां. सारकें एक्सप्लेन केल्लें. ओबिडियन्स आनी कितें? 6 स्टँडाचेर आसलें तें. जोशुआ 6 स्टँड. थँक्स गिवींग. तेणी देवान तांकां कितें सांगलेलें? मावथ चावड न्हू. तोंड बंद करून सांगलेलें न्हू. तांकां देवान सांगलेलें हें करून. पूण जोशुआन आपणाची विजडम यूज केल्ली आनी तांकां सांगलेलें तुमी 7 दिसूय उलोवं नाका एकामेका कडेन. कित्याक? आमी कितें उलयता न्हू. ताका लागून कामा शिवाय बोलूं न्हय म्हणटा हांव. कितें उलयना मागीर ती घडोवन येयना. सांगता कित्याक घडोवन येयना पळय ती. एक आमची भयण न्हू, आमच्या प्रेयर हेची ग्रूप भयण अमेरिका वचपाक आसली आनी तिका कितें घोळ नासलें म्हणून तांकां ते दोगांकूय एकठांय रावपाक जाय आसली. आतां अमेरिकाची म्हणटा आमी इंटरव्यू दिवन येयल्या आमकां विजाच येयना. कितले म्हयने जाले म्हणटा विजाच येयना. ती देवाच्या उतरान आसा. विजाच येयना. म्हाका टेस्टिमनी शेअर करताले त्या फोनार. विजाच येयना जाली. आमी आपणेन म्हणटा कितें सांगलें घोवाक? हांव जर कितें उलयता देवाच्या उतराचे एगेन्स्ट जाल्यार तूं म्हाका करेक्ट कर आनी ओगी कर. आनी तो म्हणूंक लागलो गो हांवूय जर कितें उलयता नाका जाल्लें जाल्यार तूं म्हाका करेक्ट कर. आनी अशें म्हणटा दोगांयचें जालें करेक्ट करपाक. पयलीं म्हणटा आमचे हेणी म्हाका अशें म्हटलें तेणी म्हाका असल्यो म्हणटा खबरी चालूच आसल्यो म्हणटा. घोवा फोनारूच तेच सांगताले म्हणटा. आनी तोय तोच सांगतालो. जेन्ना तांकां समजोणी म्हणजे अशें हें थंय खंय तरी आमी चुकता. आतां हें करून पळोवया. आनी दोगांयनी न्हू ते दोगांयनी तशेंच केलें. 15 दिसांनी म्हणटा आमची कितें जालें? विजा येयली. आतां आमच्या जिवितान कामां जायना जाल्यार कित्याक जायना? कळ्ळें? आमच्या जिवितान आतां कामां जायना. घरान शांती ना. घरान आमचें हें जाता. कोण आमचें आयकना. कोण आमचे कडेन उलयना. कित्याक उलयना? कित्याक तें आमचें तोंड चड चलता. हांव म्हणिना म्हणजे अशें लायफ एंड डेथ ऑफ टांग न्हू. आतां ही घोवायकी हांवें 2 एग्जाम्पलूय बायबलांचें आयकलां. जोशुआ कशें तें जेरिको हॉल बरें व्हडलें दुरीग आसलें घट मोडान आसलें तें कशें मोडलें. ओगेपण प्रेजीस ओबिडियन्स बेश्टें न्हू. फक्त तेंच्यांनी वखाणणी केली 7 दीस. 6 दीस 7व्या दिसा म्हणलें. सो आमची कामां जायना जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आतां जर आमची कामां जावंक जाय जाल्यार कामां जाली. पूण तरी आमी ओगेपण धरूंक जाय न्हू. मोस्ट आमकां कितें आमकां खबर आमचे जिबेर सगळी पदवी आसा म्हणून न्हू.
जिबेर पदवी आसा म्हूण आमकां खबर आसा न्हू सगळ्यांक. हां, मागीर आमकां जीब दामून दवरची पडली न्हू, ओगेपण सोडलें न्हू. तिचो घोव कसो बरो, हांवें एक एग्जाम्पल दिल्लें तें 22 तोंडान दवर सांगलें. कित्याक बरो आलो म्हणटा तो, ओगी रावली म्हणून. ती झगडी कशी जाता, एकाच तोंडान जाता. आं आं, 2 तोंडां जाय न्हू, नाका 2 मनशां जाय न्हू झगडोंक. एकाच मनशां झगडटा खंय तरी पळयलां? आं, एकूच मनीस झगडटा कितलो गोत ना न्हू. आतां एकलो मनीस उलयलो, तूं ओगी रावल्यार झगडी फुडें जाता? आं, बंद जाता न्हू. आं, आमची झगडी कित्याक वाडटा? आमी दोगांय उलयता, पूण आमी सांगतना कितें सांगता? हांवें कांयच करूंक ना. आयकोंक ना तुमी? तेणीच सगळें म्हटलें. तोच कितें कितें उलयतालो. खरें? हें खरें? आमचे कडेन अशी केसी खूब येता. तेणीच म्हाका कितें कितें, ती सासूमायनूच कितें कितें म्हणटाली. पूण दोगी आसले ना, मागीर हांवूय म्हणटा. हांवें मागीर तिका म्हटलें, झगडी वाडली न्हू मागीर. तूं जर ओगी आसली जाल्यार झगडी वाडटली आसली. एकलो मनीस ओगी रावलो जाल्यार झगडी वाडटली आसली. खरें सांगा. आं, आमी जेन्ना न्हू मागण्यांक येतालीं न्हू, आमगेर घरान न्हू एक गोवायकी शेअर करपाची नासली, एक टेस्टिमनी सांगपाची नासली. तुमचें कित्याक जायना? आमी केन्ना म्हाका पळयतात म्हळ्यार न्हू एक अशी ग्रेस ओगीच रावताली. मागीर म्हणटाले पळय तेंची तोंडां उगडटाली आतां. आतां पळय तोंडां तेंची धांपलीं. आतां उलयताली. तुज्याच फुडें वचनासली झगडी. तो ओगी रावतालो. म्हणटालो न्हू तो, तेंची तोंडां पळय आत्तां बडबडटालीं. आतां खंय तेंची तोंडांची शिवली आनी कितें कितें म्हणटालो. म्हणटाली आमकां फामिली आमची. पूण आमी तोंड उगडी नासलीं. कित्याक आमचे भितर बी आसली आनी समजुणी आसली देवाच्या उतराची. कितें उलयल्यार झगडी चड जाता आनी किल्लोस जाता. आनी एक म्हणजे कितें, जेन्ना राग आसता आनी झगडी, थंयसर देव रोखडोच रिगता. ताका लागून त्या रागाक देवूय म्हणटा घर धरून रावूं नाका. कित्याक पयलीं बी आमची चोडली अंडरस्टँडींग नासलें, समजुणी नासली. ब्रदर जॉन्सन डिप्रेशनान आसलो घरान. बायलेक वळखनासलो, आपणाचें नांव वळखनासलो तो. भुरग्यांक वळखनासलो कोणाक. आनी भिरांत तेच्या काळजान अशें बाथरुमांत बसून उरतले जाल्यार बायलेक खंय तो देह उक्ते दवर म्हणटालो. इतलो आसलो. आतां खंय पावलो तो? कित्याक पावलो? पळोवया कित्याक पावलो तो. आं, एक बायलेन तांकां पळयलें, एक शेजाऱ्यान तेंचे बायलेन पळयलें आनी ती जाणा आसली एके सुवातेर देवाचें उतर परगट्टा आनी असल्या जाणांक सुटका मेळटा. ती आपल्या म्हणटा घराक लॉक करून, ब्रदर तेजे बायलेक भुरग्यांक हेंच्यानी लॉक करून ती गेली. ते सुवातेर तेणी पयलीं हें केलें, मस्ती केली, कोणाक घासपीन मारलें. मागीर थंय बसलो तो आनी देवाचें उतर आयकलें, प्रे केलें आनी तेजे बायलेक सांगलें ताका सुटका मेवळी. ही सेट फ्री, ही सेट फ्री. तेजे बायलेन एकूच उतर आयकलें, सेट फ्री. म्हटल्यार तो सेट फ्री जाल्लो खंय थंयसर ना. तेची मान अशी हालताली न्हू, तशीच हालताली. तो जें कितें करतालें तशेंच आसलें. पूण तिचे बायलेक उतराची अंडरस्टँड मेवळी की गो म्हजो सेट सुटका मेवळ्या म्हज्या घोवाक. कित्याक तेणें त्या प्रिचराच्या तोंडांसून आयकलेलें आनी ती घेवन तशीच रिक्षेन बसून म्हणपाक लागली, म्हणटा आपणाक यू आर सेट फ्री, यू आर सेट फ्री. घरा वचून भुरग्यांक सांगलें
डॅडाक म्हणा तूं सेट फ्री. कित्याक समजोणी गावली न्हू. आनी तें उतर जें घेतलें तिणें चोरूंक दिवंक ना. जरी तिका सिमटम दिसताले, घोव तिचो मान असो असो हालयतालो हो हालयतालो, जें कितें करतालो तें करतालो, तरी तिणी स्वत मानूंक ना. तिणी फक्त तें बी जें घातलेलें तुज्या घोवाक सुटका मेवळी, तें बी तिणी ते सिमटम कितें दिसताले तेजेर धरूंक ना. आनी भुरग्यांकूय शिकयलें. 5वे दिसा सकाळीं उठलो आनी कितें म्हणूंक लागलो, बायलेक उलो केलो. बायल खूश जाली. तूं बरो जालो. हय तूं मागीर भुरग्यांक हाडली म्हणटा. भुरग्यांक ही कोण, ही म्हाजी भुरगीं, तेंची नांवां सांगलीं. तूं कोण, हांव तुजो घोव, तुजें नांव कितें, नांव सांगलें. 5वे दिसा. कित्याक तिका उतराची समजोणी मेळ्ळी आनी उतर तिणी बागलून दवरलें. एकूच उतर घेतलें आनी गेलें. जरी तिका सिमटम दिसताले न्हू. आतां आमकां घरा कडेन गेलें म्हणटकूच आमकांय दिसतालें कितें कितें. आमी तोंड उगडून उलोवपाचें. आमी म्हणपाचें न्हू. आमी ते जेजू आहा घरान आमच्या. आमचे बरोबर जेजू आल्यार कितें रावूं शकता, वायट रावूं शकता. आमच्या भितर आसा जेजू जाल्यार ना न्हू. आमी फक्त न्हू चडशे घरा गेले म्हणटकूच आमी एकूच तोंड धांपपाचें. कित्याक आमी बी जाणा न्हू. प्रॉवर्ब्स 18:21 ती कशी अंडरस्टँडींग मेवळा न्हू आमकां. कालूय भाव शिकयतालो प्रॉवर्ब्स 18:21. आमचे जिबेर सगळी पदवी आसा. एक भयण आमकां केन्ना ती रिच आवट बीन करपाक व्हरता. ती सांगताली म्हाका, सिस्टर तुजी टेस्टिमनी सांग म्हणून. ती घोवाक खंय कितें म्हणटाली, आपूण इतलीं वर्सां म्हणटा घोवाक आपूण बेबी म्हणटा, बेबी. आनी बेबी म्हणटा न्हू, ते उतराचो परिणाम कसो जालो म्हणटा. आपूण तो जोडूनय म्हणटा म्हाकाच पोसचें पडटा. म्हाकाच ते भुरग्या भशेन तेजी सेवा. आनी आपूण इमेजिनूय केला 4 भुरगीं आपणाक, 3 भुरगीं आनी चड. आनी आपणाकूच खबर ना म्हाजे जिबेर हांव कितें उलयता तें म्हाका तशेंच घडटलें म्हणून म्हाज्या लायफान. बेबी कशी घोव तो सेवा करची पडटा काय भुरग्या भशेन म्हणटा. कित्याक कित्याक तो बेबी जालें न्हू तें. आतां आमी बेबी कोणाक म्हणटा, घोवाक म्हणटा, बायलेक म्हणटा, भुरग्यांक. मागीर भुरगीं कितें आतां बेबी खंय आमच्या वांगडा भुरगींच कशी वाडटा न्हू. भुरगीं मामी बीन कितल्या वर्सांनी म्हणटा ते मामी तेसा खंय तरी वयताना, सिस्टर आपण तुका एक टेस्टिमनी सांगूंक जाय आनी तुवें शॅर कर म्हणटा सगळ्यांक. जेन्ना आपणाक अंडरस्टँडींग येयलें म्हणटा, उतराची समजोणी मेवळी, तेन्ना आपणें ताका इज माय हजबंड आमी म्हणटा न्हू. बायबलान सारा आपल्या घोवाक कितें म्हणटाली जाणा, कोण तरी जाणा, गुरुजी. पिटरान आसता गुरुजी म्हणून उलो करताली ती. घोवाक रिस्पेक्ट दिताली. बेबी म्हणल्यार रिस्पेक्ट आहा घोवाक. आसा ना, तो बेबी जालो न्हू. आपणाचो म्हणटा घोवाचो बर्थडे जाला, आपूण इतल्या वर्सांनी हॅपी बर्थडे माय हजबंड म्हणून घातला. भुरगीं पासून म्हाका म्हणटा विचारता, तुवें हजबंड सो घातला गे मम्मी म्हणून विचारता. ती म्हणून लागली आपणाक कळ्ळें म्हाजे जिबेर सगळें आसा तें. आतां म्हणटा रिलेशन आमचे हजबंड आतां पळय एका विका भितर म्हणटा हजबंड म्हणजे तो आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी समजता. ताका लागून बायबल सांगता न्हू आमकां, तुमचे जिबेर पदवी आसा, जें कितें उलयता तें तुका मेळटलेंच म्हणटा न्हू.
आं आनीक आमचे कडेन एक समजोणी ना म्हणून आमी सांगता न्हू देवाच्या अवतराची समजोणी ना म्हणून. आमकां संवसार कितें म्हणटा, दीत जाल्यार आमी पयशे बीन कोणाक आगो तुका कमी जातले न्हू, तुजे फुडें कितें जातलें, तूं लोकांक दिता ते पयशे वाडटा ते म्हणिना. आं आमी दिना न्हू कोणाक, दिता आमी कित्याक आमच्या भुरग्यांक जाय, आमकां जाय फुडें न्हू, ताका लागून आमकां दिवपाची हें ना. कित्याक आमकां समजोणी ना देवाचें उतर आमच्या जिवितांत कितें करतलें तें. म्हाकाय नासली, म्हाकाय खबर नासलें. हांव म्हणटालें म्हाजें आतां कितें जातलें, फुडें कितें जातलें. आमचें चिंतता सगळ्यांचें तेंच न्हू ना. आमकां देव कितें सांगता, बायबल कितें सांगता आमकां, बी कसली आं सगळीं जाणां मुगो तर आमी प्रॅक्टीस करता आमच्या जिवितान. आं प्रॅक्टीस करता न्हू. कितें म्हणटा लूक 6:38 press down second together men. आतां हांव विचारता एक क्वेश्चन. आतां तुमचेशी 10 रुपया आसा आनी 7 रुपया तुमी स्पेंड केले, गरिबांक जेवण दिलें, कितले उरले? कितले उरले? 3 उरले. गरिबांक 7 रुपया आमी सेट हे केले, स्पेंड केले, ताका जेवण दिलें, नाल्यार कितें तरी दिलें आमी गरिबांक. आतां तुमचे कडेन कितले उरले म्हटलें तुमी? 3 उरले. हे खंयचें गणीत आमचें? आमी स्कुलान शिकल्या, हे स्कुलान शिकल्या न्हू. 10तले 7 रुपया काडले, कितले उरले? 3 उरले. आतां तुमी कितें सांगलां? लूक 6:38 कितें म्हटल्यान तुमी? दी काय घे? टेक. दी म्हटलां. आतां तूं देव म्हणटाय कितें, दी आनी तुका देव दितलो. कसो दितलो? दामून चेपून हालोवन वतासर मनीस तुज्या ओटयेन घालतले. दामून चेपून वतासर. तुमी म्हणटा 3 रुपया उरले. दामून घालतले जाल्यार ते वाडोवन आमकां येवंक जाय न्हू आमच्या भितर. कित्याक आमकां समजोणी ना म्हणून आमी म्हणटा ते. एक्चुली बायबल कितें सांगता आमकां, तूं कितें दिता तें तुका चड दामून चेपून म्हणजे तुका तें वाडोवन मेळटलें. आतां तूं गरिबांक कितले दिले? 7 रुपया. आतां ते हे स्क्रिप्चरा प्रमाणे कितले जावंक जाय पळय. गिव एंड इट वील बी टेक काय गिव आसा? टेक. आमकां सवय कितें आहा? टेक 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 न्हू. बायबल कितें सांगता आमकां? कित्याक सांगता तो पळय, आमचे कडेन कमी जावंक जाय म्हणून सांगता तो. गिव म्हणटा कित्याक आतां गीत दिलें म्हणटकूच आमचे कडेन कमी जातलें न्हू. दिलें म्हणटकूच कमी जातलें. आतां जेजू आमकां कित्याक दी म्हणटा तर? So give and it will be given unto you. They will pour unto your lap a good measure, pressed down, shaken together, and brother, running together and running over with no space left for more. For with the standard of measure you use, then you do good to others, it will be measured unto you in return. आमी जेन्ना दिता ना, स्पेस पासून नासची ना म्हणटा, रूम पासून नासचो ना तुका दवरपाक. विथ नो स्पेस लेफ्ट. इतलो आमकां देव दितलो केन्ना आमी दिता तेन्ना. पूण आमकां संवय आसा, आमी म्हणटा दिल्यार आमकां 3 रुपया उरतले न्हू. गरिबांक दिल्यार आमगे कडेन 3 रुपयाच उरतले म्हणटा. आमी दितली मागीर आनी कमी जालें न्हू तें आमकां. आमकां जर समजोलें, आमी जर 7 रुपया गरिबाचेर जर स्पेंड केले, आमकां कितले मेळटले? 700, 7000.
अशें न्हू हे स्क्रिप्चर आमकां अशें सांगता न्हू वाडोवन मेळटलें म्हणटा न्हू. हांगा म्हणटा तो रुमूय नासतना म्हणटा, स्पेस नासतना, जागोय नासतना दवरूंक. इतले देव आमकां केन्ना दितलो? आमी घेत रावले जाल्यार? आमी घेत जाली रावल्या ना? केन्ना आमी दितली न्हू तेन्ना आमकां देव परतून धामून चेपून हाडून वता सोड. हें आमकां जेन्ना कळ्ळें, ब्रदर जॉन्सन एक्सप्लेन करतालो तेन्ना कळ्ळें आमकां हें कितें देवाचें उतर दिल्यारूच आमकां फक्त पयशे न्हू, आमी पयशे म्हणटा न्हू, फक्त पयशेच म्हणटा. आमी मोग पासून दिलो जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कितें दी? सगळें वाडोवन मेळटलें आमकां. वाडोवन मेळना जाल्यार आमी दिवंक ना. कोण तरी न्यू क्रिएशनान पावलो? कलांगूट न्यू क्रिएशन पळयलें न्हू सगळ्यांनी? तें हॉल न्हू एक डोनेशन घेवंक ना वो कोणा कडेन पयशे मागोवंक ना. केदें व्हडलें पळयल्यात न्हू तुमी? तें कशें जालें? जेन्ना ब्रादरीक सिस्टम कळ्ळें देवाच्या राज्यान कशें वाडटा तें, तेजे कडेन तेन्ना तो जागो मेळ्ळो तेन्ना फक्त म्हणटा 10,000 आसले. 10,000. तेणी कितें केलें? तेका ह्या उतराची समजणी आसली न्हू, ते 10,000य दिले गरिबांक. आमकां तेका लागून उतराची समजणी आसल्यारूच आमी कितें करतलीं न्हू. आतां तेका उतराची समजणी नासल्यार तो पियातो आसलो न्हू. हे 10,000 दिवं एक कितें तरी काम जातलें म्हणटलें आसलें न्हू आमी, म्हणची नासली? आतां जर आमी घर बांदूंक रावल्यार, आमचें घरूच जर बांदूंक राव आनी आमचे कडेन 10,000च आसा जाल्यार आमी गरिबांक दितली आसली? कोण तरी दिसलो आसलो? कित्याक आमकां सिस्टम खबर ना न्हू आनी देवाच्या उतराची समजणी ना. म्हणून आमचे तो चलून व्हरता, आगो तूं दिवनाका, तुका एक तरी काम जातलें, शिमीट तरी येतली. आं आं आनी आमी आयकतलीं. पूण तेणी आयकोंक ना. ते कडल्यान गरिबांक दिलें म्हणटा. आनी ते पयला 10,000 दिवन मागीर मनीस येयले. देव म्हणटा न्हू तूं दिता आनी मनीस तुज्या ओटयेन घालतलो. एका मनशान म्हणटा आपणा कडेन बिलूच मागलें. तें बिलूच पळोवन म्हणटा आपणा कडेन बटनूच दामूंक जायना. बिलां 3 करोड काय कितें आसलें. तो म्हणटा खंय दुसऱ्या दिसा सुद्दां आपणाक बिलूच धाड. पळय देव मनीस कशें ओटयेन घालतलो? जेन्ना तूं देव कितें सांगता तें उतर आयकतलोय, समजणी त्या देवाच्या उतराची घेवन तूं उतर आयकतलें तें आनी तें धरतलें. समजणी ना जाल्यार तें चोरून व्हरतलें. तेजे खूब असले हेजेर न्हू खूब टेस्टिमनी आसा तेजी दिवपाच्यो. एकदां 20 लाख जाले तेंचे लोन आसले. 20 लाख ड्युक्रेशनाचे. आनी तांकां आनी त्या टायमाचेर ओल्ड गोवाचे फेस्त आसलें आनी तेन्ना एक्सपोजिशन जाल्लें, भायर काडलेलो आनी त्या लोकांक तेणी थंय हाडून दवरलेले न्यू क्रिएशनान. तांकां जेवण दिलें आनी तांकां पार्सलां दी सांगलें. तो कूक आसलो न्हू थंय, कूक न्हू किचन सांबाळटालो तो. तूं म्हणलो बरो आसा न्हू. आं आं हय डिनर पॅकेट. आं तूं बरो आसा न्हू. आमी पयलींच कित्याक ताका खबर नासली ही सिस्टम. जरी तो देवाच्या उतरांत देवाच्या घरान रावतालो, देवाचें उतर थंय चालू जातालें, चालू आसलें, आमी सुद्दां आसलीं, पूण आमी कांय तितली अंडरस्टँड नासलें. आमी मातशें हालतालीं. तो भाव हाल्लो आनी तेणी विचारलें ताका, ब्रदरान सांगलें ही लास्ट आपूण तुका पांयां पडटा पूण तांकां दी. आनी तांकां दिलें म्हणटा आनी वयताले ते दुबाय खंय खंय तरी दोगूय जाण. तो ब्रदर ताका सांबाळ्ळो. पूण आपूण ट्रे इतली वर्सां आपणीन ट्रे भोंवडूंक ना. ट्रे भोंवडूंक आतां आपूण सो नाका म्हणून तो रडलो. पूण म्हणटा जेन्ना एके सुवातेर तो देवाचें उतर प्रवचन करूंक बो रावलो न्हू, थंय एक म्हणटा एक दादलो एक भाव येयलो सादो म्हणटा एक टी शर्ट घालून आनी वांडो घालून सादो. तो कितें घेवन येयलो म्हण जाणा तुमी?
कितले 10 lakhs. आनी तो सांगता खंय कितें जाल्यार 6 म्हयने पयलीं आपणाक सांगलेलें आनी 6 म्हयने तेंचे 10 lakhs बील आसलें. तो म्हणटा आपूण दिता, आपणाक ती सिस्टम खबर आसा म्हणून दिता आपूण आनी आपल्या फाटल्यान येता. आमकां ती सिस्टम खबर ना दिवपाची. आमकां खबर आसा दिले जाल्यार आमकां 10 रुपयांतले 7 रुपया स्पेंड केले 3 रुपया उरतले. हे आमची समजणी. आमी जरी ते देवाचें उतर म्हणटा दामूनचें पूण जेन्ना आमी दिता तेन्ना देव आमकां दामूनचें पूण दितलो म्हणून म्हणटा आमी तें बी, पूण टायम येतकूच बी चोरून व्हरता. आमी म्हणटा मागीर तें परत ना ना जेजून सांगलां आमकां दी दामूनचें पूण दितलो. रावता आमी पासियेंसान. आमी दिवकूच मातशी फाटी जाता न्हू. ज्या मापान तूं दिता इट वील मेजर अनटू यू न्हू. रिटर्न मेळटा न्हू आमकां. कितले आमी दिता तितलेच आमकां तितलेच मेळटले न्हू. आज 10 रुपयाले आमकां दिवपाची संवय करपाक जाय न्हू. हें बी आमी सांबाळून दवरतलीं. ओल्ड टेस्टिमेंटान 10% म्हणटा न्हू. अजुनूय आमी 10%च आहा. या न्यू टेस्टिमेंटान म्हणटा पावलू सांगता चॅरफूल हार्ट. उदारपणान आमी दिवंक जाय. उदारपणान. कित्याक आमी दिता दिता तितलें आमकां परत दामून चेपून आमी दिता. आमी समजता कितें मिलाकी चॅप्टर 3, 9 आनी 10 म्हणटा न्हू. आड म्हणटा तुजें टायट आड ब्रिंग म्हणजे तेजेर हॉक आसा तेचो. पूण तो आपणाक दवरता. देव आपणाक दवरता तें आमकां आड म्हटलां तें आं ना न्हू. तो आमकां आमी दिता तें घेता आनी परत दामून चेपून दिता. आमी इल्लेशें दिता पूण तो आमकां आमी खूब फारान एग्जाम्पल ते न्यू क्रिएशनाचें दितालीं. लोक पयशांचें सांगलें जाल्यार तुमी न्यू क्रिएशन पळयात तें वचून केदें व्हडलें जालां. 2000 लोक त्या हॉलान बसतालो. फर्स्ट डॉमेट्री आसली लेडीज. जेन्ट्सांक घर किचन एवरी मंथ एवरी वीक रिटेड फुकोट. कशें जातालें ताका देवाच्या उतराचें सिस्टम कळ्ळें. अंडरस्टँडींग गावलें. तेणी त्या अंडरस्टँडिंगाचेर बियेक ती सोडून दिवंक ना. कितले त्रास येवंक ना म्हण जाणा तांकां. आतां सांगलां न्हू 20 लाख हें आसलें लोन तांकां बिलां जालीं तेंची. आमकां स्वता ब्रदर्स सांगतालो एक दीस. पूण आपणें तें दिवपाचें सोडूंक ना. आमी जाल्यार कितें करतलीं आसलीं सांगा सारकें सांगा. आनीक दिवंक वयतलीं आसलीं कोणाक आमचे कडेन आमकांच लोनान आहा आनी दुसऱ्यांक खंय दिवपाचें आमी न्हू. थँक्यू होली स्पिरीट. एके भयणीचे पयशांक लागून काजार जायनासलें. भयणीचे काजार पयशे आनी ताका म्हणजे काजाराक भांगर बीन जाय आसलें म्हणून आनी तेंच्यांनी जागो विकपाक दवरलेलो. आनी ते म्हाका सांगपाक लागले आमी त्या टायमाचेर हें शिकताले आमी दिवपाचें. दिवंक जाय आनी तुका देव दितलो. भयणी कडेन ते उलयले. हांवें म्हणलें तुजे कडेन पयशे आहा गो. पयशे कितें तरी आसा. थोडे आहा सिस्टर म्हणलें. हांवें म्हणलें बरें थोडे आहा मुगो. आसा ते व्हर आनी गरिबांक तुमच्या हेजो कोण तरी आसा ताका दी व्हर म्हूण सांगलें. पूण ते म्हणूंक लागल्या कांय म्हणूंक ना तेणी. सिस्टर म्हणलें. आनी ते गरिबांक दिले. 4-5 दिसांनी तो जागो पळय विकूंक आसलो तो बरेच रेटीन गेलो. तेचो डब्बल तेंची रेट आसली न्हू तेचे परस बरो रेटीन गेलो. कित्याक तेणी ती सिस्टम देवाच्या उतराची कशी जाय ते आनी तेजे काजार जाले.
आमी सिस्टम जाणा देवाच्या उतराची. आतां आमकां कळटा न्हू, आमकां संवय कितें आसली ल्हानपणासून घेवपाची न्हू. आमकां घेवन दिल्यात म्हणटकूच सुबेज दिसतालें. आमकां खबर ना दिलें म्हणटकूच आमच्या भितर आनीक सुबेज जाता म्हणून. हालींच एक भयण सांगताली, तिणी खंय $5,000 एके मिनिस्ट्रीक दिले म्हणटा आपणे. $5,000 मिनिस्ट्रीक दिले आनी म्हणटा आपणीन गोवाची म्हणटा एक हें आसलें LIC, ती म्हणटा भायर उडयल्ली, जावची ना कित्याक तें कांय हें नासलें म्हणटा. जेन्ना आपणीन म्हणटा मिनिस्ट्रीक एक सो केले 5,000, ती म्हणटा लेटर येयलें म्हणटा जी इन्शुरन्स जे तेंचे LICचे ते फॉर्म आसले ते भायर उडय, तेचे लेटर येयले आनी तिका कितले गावले म्हणटा ते 5,000चे. आतां 10 मनचे पूण कशें ते 50,000 म्हणटा आपणाक गावले. 10 मनचे पूण हालोवन सारकें न्हू 5,000 हें केल्ले तेणी म्हणटा आपणे. प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हणजे कितें आमी जितले दिता न्हू देव आनीक दिता. जेन्ना हांव काजार जावंक लग्न जावंक तयार जालें न्हू, हांवें एक टेस्टिमनी आयकलेली. जी कितें तेंचें घर बांदलेलें खंय, आमचे टीम मेंबर म्हाका शेअर करताले ते. सिस्टर जाणा आपणें आमी घर बांदलेलें न्हू, आपूण एक स्क्रिप्चर सगळे संवसारान कितें आहा त्यो वस्तू कोणाच्यो शॉपां बी देवाच्यो न्हू सगळी. आपणें देवाक सांगलें म्हाका एक कितें जाय न्हू, ताका अमके रेटीक जाय. आतां घरान कितें सोफा सेट जाय तर आपणाची रेट घातलेली, कबर्ड जाय आपणाची रेट, कितें जाय न्हू ती आपणाची रेट घातलेली. अशें करून म्हणटा आपणें म्हणटा सेम जी आपणें रेट बरयल्ली तितली रेट आपणाक मेवली आनी घरान सगळ्यो वस्तू येयल्यो इनॉग्रेशनाचे. आतां ती म्हाका टेस्टिमनी खबर आसली न्हू, हांवें कितें केलें, हांवें सगळें लिस्ट केलें म्हाका कितें जाय तितलें आनी तशेंच रेट दिलें. इवन ड्रेस पासून घालें तेजे पासून हांवें रेट दिल्ली. पूण हांवें एकूय घेवंक ना कित्याक हांव त्या टायमाचेर दितालें, दिवपाचें आसलें. म्हाका सगळें जें कितें आसलें न्हू सगळें कोण कोण येयले येतालीं ब्रदर सिस्टर, हांव तांकां सांगतालें म्हाका कांय नाका कांय, तरी आयकनासलीं. म्हाका बेड कबर्ड सोफा सेट सगळें फ्री. कित्याक देव म्हणटा न्हू दी आनी तुका सगळें दितलो. सगळें एकाकूय पयशे हांवें दिवंक ना, हॉलाक पासून पयशे दिवंक ना हांवें. कित्याक आमकां दिवपाची संवय आसूंक जाय. देव आमकां दितलो सांगला न्हू, देव दिताच. आतां म्हाका रोखडें दिसोंक दिसतालें थोडे थोडे, पूण ह्या टायमाचेर सगळें फ्री. कळटा आमकां ही सिस्टम खबर ना म्हणून आमी गरिबान जियेता न्हू. जियेना. आमच्या घराब्यान श्राबूय आसा म्हणटा न्हू, आनी आमी हांगा शिकयलां तुमकां. कितें शिकयलां? गॅलेशियन 3:13 घेतलेलें न्हू कोणी तरी, ग्रीक 13. आतां आमी जाणा आनी घरा कडेन सांगलें कितें दिश्टी पडलें, एक सिकनेस पासून दिश्टी पडलें जाल्यार आमी कितें म्हणटा श्राप कोणाक तरी पयलीं जाल्लें जाल्यार परत म्हणटा न्हू. एक दुयेंस जालें न्हू, डॉक्टर कितें विचारता फॅमिलीक कोणाक आसलें, तुज्या आवयक आसलें, तुज्या बापायक आसलें, तुका जालें म्हणटा न्हू. पूण जेजू आमकां कितें सांगता, जेजू क्रिस्तान आमकां
सगळ्या श्राबातले सोडयल्या, सोड्या काय सगळ्या सगळ्या श्राबातले आमकां सोडयल्या, कांयच आमकां धरूंक ना. धरल्या? आतां आमी घरा गेली म्हणटकूच कोणी कितें सांगलेलें आमी कितें सांगतलीं? चोरूंक घेतली बी? हे देवाच्या उतराची समजणी नाल्यार आमी चोरूंक घेतली न्हू? न्हू? आमी जाणा न्हू आतां जेजून सांगला खुर्साचेर मेला तो आमचे सगळे श्राप घेवन मेला, जाल्यार आमी सांगची ना, हें करची ना न्हू? अशें एके भयणीक न्हू पोटान कितें जातालें, पोटानूच चावतालें. आनी ती डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान तिका कितें सांगलें? डॉक्टर सेम तेजे आवयक तेजें दुयेंस जाल्लें एक जाणा आसलें आमी सगळें पोटान तिच्या आवयच्या. डॉक्टर म्हणलो कितें जाणा, तुका आवयचें दुयेंस परतें येयलां. संवसारान हें जाता न्हू. ते थोडे मागण्यांक येताले. ते आमी गेली तेन्ना ताका सांगलें आमी, तूं सदांच म्हण आमकां असले आवय बापायचे जावं कोणाचे जाणट्याचे दुयेंस आमकां लागू शकना. तो श्राप न्हू. आनी जेजून ऑलरेडी आमकां श्राबांतली सोडयल्या. ताका सांगलें तुका आवयचें दुयेंस लागचें ना, तूं जेजूचें स्वत मानता जाल्यार. हां, आमी बेश्टेच आमकां जेजूचेच तूं स्वत मानताच जाल्यार आमकां सुटका आहा न्हू? हां, बेश्टी सुटका आहा? स्वत मानताच जाल्यार जेजूच्या उतराचेर, जेजूचेर म्हणजे तेज्या उतराचेर स्वत मानता जाल्यार आमकां सुटका आसा. कित्याक आमी जाणा न्हू, देवाचें उतर, यू नो द ट्रूथ आनी ट्रूथ वील बी सेट यू फ्री. देवाच्या उतराचेर तूं स्वत मानताय जाल्यार तेंच उतर तुका स्वतंत्र करतलें. तिका सांगलें, तें म्हणपाक लागलें. परत ते 8 काय 10 दिसांनी कितें परत चॅकअपाक ताका आपयल्लें. ते रडटाले सारके, भुरगे तेजे धाकटे आसले. पूण डॉक्टरान ताका सांगलें तुका आवयचें दुयेंस ना म्हणून. पयलीं कितें सांगलेलें? आवयचें तुका दुयेंस परतें तुज्या हितून जालां पोटान. सेम आवयक जातालें पळय तें तुका आनी तशेंच जातलें म्हूण सांगलेलें. ताका नाका आसलें, कित्याक तेजी आवय मरतना तडफडून मेल्या सारकी ते दुयेंसा वरवीं. पूण ती म्हणपाक लागली कितें जाणा, जेजून आमकां सगळ्या श्राबांतले सोडयला. मुणीच रावले ते दीस आनी रात. हां, कितें केलें? जोशुआ 1:8 म्हणटा न्हू, सुमतीचें पुस्तक सदांच तुमच्या ओंठाचेर आसूनी दीस आनी रात. ते उतर दीस आनी रात म्हटलें म्हणटा आनी सुटका मेवळी. तो सांगता न्हू दीस आनी रात तुका यश मेळटलें तुज्या कामाक. हां, जेन्ना तूं देवाचें उतर उलयतलें तोंडार तेन्नाच आमकां यश मेळटलें. आमची उतरां कसलीं आसता दीस आनी रात? देवाच्या उतरा प्रमाणे आसता उतरां कोणाची तरी? मागीर कितें जातलें आमच्या जिवितान? हां, आतां आमकां हांगा सांगता जोशुआ 1:8 आमच्या तोंडाचेर सुमतीचें पुस्तक आसूंक जाय. आमच्या तोंडाचेर कसलीं उतरां आसता? आमीच जाणा जावंक जाय. आनी मागीर कितें जातलें आमकां? कसलें यश मेळटलें? कितें उलयता तेजेंच यश मेळटलें न्हू? हां, हांव सांगिना पूण बायबल सांगता न्हू आमकां. हां, बायबलान ना? आमी कितें उलोवंक जाय? कितें उलय म्हणटा? संवसाराची उतरां उलय म्हणटा आमकां, दिसता तें उलय म्हणटा. एके वाटेन जोशुआ 1:8 आमकां कितें सांगता? कितें उलय म्हणटा? दिसता तें उतरां उलय म्हणटा. सुमतीचें पुस्तक उलय म्हणटा तें दिसता आमकां. देवाचें उतर दिसता आमकां उलय म्हणटा तें. आं, दीस बूक ऑफ द लॉ शॅल नॉट डिपार्ट फ्रॉम युअर. लॉ म्हणजे कितें? बायबलाचो कायदो. कायदो देवाचें उतर. लॉ म्हणजे युनिवर्सल प्रिंसिपल. whoever apply it will get different result. सेम रिजल्ट. म्हणजे हे देवाचें उतर. लॉ म्हणजे एक देवाचें उतर. कोणीय तो उलय, देवाचें उतर कोणूय उलय, कोणूय तो जावं, ताका तें उलयता त्या उतराचोच रिजल्ट गावतलो न्हू. लॉ युनिवर्सल प्रिंसिपल वी हॅव यूज गेट सेम रिजल्ट न्हू. हे देवाचें उतर जें तूं उलयताय, जे तोंडाकसून तूं भायर सरोंक दिनाय,
फक्त देवाचें उतर म्हणटा न्हू. कोंकणीन म्हणटा सुमूर्तीचें पुस्तक. सुमूर्तीचें पुस्तक तुज्या ओठाचेर आसूंक जाय आनी तें वेवसायान सांबाळूंक जाय आनी दीस आनी रात तें नियाळ करूंक जाय. तेन्नाच आमचीं कामां शांती पावता. आनी आमचीं कामां शांती पावना जाल्यार आमचें कितें आहा? आमचे कडेन चूक आहा काय देवा कडेन चूक आहा? हा, आमचे कडेन कित्याक आमी कितें घेवन बसता आमच्या ओठाचेर? हा, ओठार आमकां कितें दोश सांगला? फक्त हें देवाचें उतर. आमी आमच्या ओठार कितें दवरता? हा, ओठार आमचे कितें दवरता? एके वाटेन आमी ओठार आमच्या दिसनाच्यो वस्तू दवरता काय दिसता त्यो वस्तू दवरता? आतां सुमतीचें पुस्तक आमकां दिसना कितें बरयला त्यो वस्तू आमकां दिसना. दिसता? ते जर आमी आमच्या ओठाचेर दवरता दिसनाच्यो वस्तू आनी आमी वेवसायान घालता आनी दीस आनी रात त्या उतराचेर आमी नियाळ करता जाल्यार आमची कामां शांती पावतली न्हू आनी आमकां यश मेळटलें सगळ्या कामां. वी सक्सेसफूल एंड प्रॉस्परस न्हू. आमकां जर सक्सेसफूल आनी प्रॉस्परस जावंक जाय जाल्यार आमी देवाचें उतर जें दिसती पडना तें तोंडार आमच्या दीस आनी रात उलोवंक जाय आमी आनी तें नियाळूय करूंक जाय. कशें आमी नियाळ करतली? मेडिटेट. कितें मेडिटेट करतली? कोणी कितें म्हटलां तें? आतां सकाळ फुडें घोव तर कामाक वयतना कितें म्हणून गेलो, आमी कितें मेडिटेट करतली? देवाचें उतर? हा, तेणी म्हाका कित्याक म्हटलें? कितें म्हटलेलें हांवें? कित्याक तें हांव इतलें तेका कोत्ता सगळो गोत? तें मेडिटेट करची ना? चपाती लाट्टा कितें मेडिटेट करतली? रांदता कितें मेडिटेट करतली? गाडी चलयता कितें करतली मेडिटेट? बसीन बसला कितें मेडिटेट करतली? तेणी कित्याक म्हटलां? तेणी कित्याक तो हें कोण घोवान न्हू शेजारान बसून? पूण देव आमकां कितें सांगता? कशें कितें मेडिटेट कर म्हणटा आमकां? देवाचें उतर आसल्यारूच आमी मेडिटेट करतली न्हू. समजोणी आसल्यारूच न्हू. आमचे जर चोरून येलें जाल्यार दिसलो म्हणजे हें देवाचें सुमतीचें पुस्तक आमकां जर खबरूच ना तोंडार आसूंक जाय जाल्यार खबर आसून बसून आमी तर उलयना. कित्याक तो चोरून व्हरता न्हू आमचें देवाचें उतर. तो रावता चोर तो रावूंक रावता. हा, आमी फक्त न्हू देवाचें उतर दीस आनी रात नियाळ करूंक जाय, तोंडार उच्चारूंक जाय. आतां आमी सगळीं जाणां म्हणटा, खूब जाणां म्हणटा टेस्टिमनी आयकता. एक भयण सांगली टेस्टिमनी आयकली आनी घरा कडेन गेली आनी टॅबलेटां म्हणटा आपणें सोडून दिली. आं, टॅबलेट सोडून दिली. 2 दिसांनी एडमीट जावचें पडलें. कित्याक? कित्याक जालें अशें? ते म्हणटा आपूण जाणा 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाली. हांगा आयकलें तुज्या गायांनी बरी जाली न्हू. हात बीन धरून म्हणटा गेल्ली बरी जाली म्हूण टॅबलेट सोडल्यो. कित्याक सोडल्यो? समजूनी ना न्हू. आमी देवाच्या उतरान कंटिन्यू आसूंक जायी. हें सुमतीचें पुस्तक हें देवाचें उतर म्हज्या ओठार आसूंक जाय. आमी गेली घरा कडेन संवसारान गेले आनी जेजून सांगलां टॅबलेट सोडल्यो म्हूण जाता? ती मिस्टेक करूं नाका. खूब जाणां म्हणटा किमो घेवंक जायना देवाचें उतर आसा. आमकां तितलो भावार्थ आसा? देवाचें उतर दिसांनी रात आमी ओठार दवरता. आमकां अंडरस्टँडींग नासतना मागीर आमी लोक मागीर म्हणटा लोकांक समजोणी ना म्हणून मागीर ते आमकां म्हणटा मागण्यांक गेले आनी अशें जालें म्हणटा. आयकूंक ना तुमी? मातशें कितें जालें मागण्यांक गेले आनी अशें जालें. आमी तें उतर कितें सांगता तें कंटिन्यू करता. हां, करता काय आमी आमचें मातशें कितें शिकता तें आमचें उतरूय चोरून व्हरता म्हणटा आमकां सांगता हें समजोणी. आमी कितें करूंक जाय?
आमकां पेखोवणी जायी जाल्यार आमकां सक्सेस जाय, यश जाय, आमकां एका दुयेंसांसून भायर सरोंक जाय, आमकां एका प्रॉब्लमांसून भायर सरोंक जाय, आमकां प्रॉब्लम आमकां येतलेच. आमी कितें करूंक जाय? जोशुआ नीट कितें सांगता? जोशुआक भिरांत भरलेली. मोजेसाक मारतालो म्हळ्यार दुसरो ताका लिडर जावपाचो आसलो न्हू, आनी डिप्रेशनानूय गेल्लो म्हणटा. ताका भायर सरोंक जाय म्हणून देवान कितें सांगलें ताका? हे सुमतीचें पुस्तक, हे देवाचें उतर, हो कायदो देवाच्या उतरान बरयल्लें आहा कितें तें तुज्या वोटार दवर. आनी तेन्नाच तूं हांकां भायर व्हरपाक सक्सेसफूल जालो. ते पोरजेंक राव तूं. पोरजे कितें पोरजां बरीं आसलीं न्हू, ती फातरायताली मोजेसाक, तेजे भिरांत आसली ताका. ती भिरांत बीन वचच्या खातीर आमकां भिरांत आसा न्हू, कसल्या कसल्या वस्तूची आमकां भिरांत ना? हां, भिरांत ना? कितले आमी देवाच्या उतरान आसूं आमकां भिरांत येताच. इवन प्रिचींग करतना पासून पयलीं भिरांत मातशें येता. कितें घेतलें, कितें जातलें काय, कितें जातलें? हां, पूण भिरांत देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना. 2 Timothy 1:7 म्हणटा न्हू, देवान तुका भिरांतीचो आत्मो दिला? भिरांत येतली? येता भिरांत? भिरांत येयली म्हणटून आमी कितें म्हणूंक जाय? देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना. घटायेचो, पदवेचो आनी मोगाचो, थीर मनाचो. तितून अशेंय आसा, देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना. भाव भयणाचो मोग करपाक पासून देवान आमकां कोंकणी बायबलान भाव भयणाचो मोग करूं. आमकां भिरांत येयली कशी जाल्यार आमी कितें उलोवंक जाय? भिरांत वचोंक जाय जाल्यार देवाचें उतर न्हू, दीस बूक ऑफ लव म्हणजे देवाचें उतर, सुमतीचें पुस्तक उतर तुज्या ओटाचेर आसूनी. भिरांत वयतली न्हू ना? म्हाका इतली भिरांत आसली, हांवें गाडयेक सुद्दां न्हू 2 व्हिलराक हांव हात लायनासली. पावसान भावाच्यो गाडयो भिजताल्यो, हांव ती भितर सुद्दां हाडिनासली. तापोवणी घेताली, पूण म्हाका भंय दिसतालो कितें फोनूय आसल्यार चालू जातली दिसता म्हणून. कोणाक हांव अशी गाडी बंद आसली, म्हाका भंय दिसतालो. बंद आसली गाडी, हांव ताका हातूंत लाल्यार चालू बीन जायत अशें दिसतालें म्हाका, म्हणून हातूंत लायनासली. बंद आहा, चावी ना म्हणल्यार तरी म्हाका भिरांत, हांव हाडिनासली भितर. तापोवणी घेताली खूब. जेन्ना हांव देवाच्या उतराची समजोणी गावली न्हू, हे हुस्क्या खुदीचें मागणें म्हणून आनी 2 Timothy 1:7 म्हणून कोण तरी भयण म्हणल्यार आपूण शिकोवंक वयता गाडी चलोवंक. आनी एक तेच्या पयलीं हांवें ब्रदर एक टेस्टिमनी सांगता, तेजे कडेन येवन कोणी आयज म्हाका येलें पणजे खंय वचोंक जाय आसलें, तेणें यायलें दुसरे दिसा व्हरोंक ना. तो ब्रदरीक सांगतालो गाडयेन व्हरोंक ना म्हणून. ब्रदर म्हणलो जेम्स 1:6 कितें म्हणटा? जेम्स 1:6 जेम्स 1:6 कितें म्हणटा? आस्क द विजडम आनी देव दितलो तुमकां ना न्हू. देवाची जानवाय माग आनी देव तुका भरपूर दितलो. जेनरसली म्हणटा तो. देवा कडेन जानवाय मागोवंक जाय म्हूण सांगलें. बट लेट हिम आस्क इन फेथ, no doubting, for the one who doubt is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. For that, brother, for that 5, 6, 7 poya, for that person must not suppose that will be receive anything from 1:5. देव तुका जानवाय दिता, ती भरपूर दिता देव. हे स्क्रिप्चर ताका सांगलेलें. Wisdom ask for God who generously without repose it will be given him. आमकां देव दिता, ती जानवाय भरपूर दिता. तेन्ना आमी मागता तेन्ना आमकां कितें जाय ताका शिकयलां आनी तो गाडी शिकलो. आनी ती म्हाका मेवली न्हू त्याच टायमार. जरी भिरांत आसलें हांव देवाक सांगलें म्हाका गाडी चलोवंक जायी. म्हाका गाडी फक्त एकाच रिजनाक चलोवंक जाय आसली. आमकां न्यू क्रिएशनान वयचें पडटालें. विकान एकदां रिटेड टायमार
4-5 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं वयतालीं आमी आनी विकली वयतालीं. सो म्हाका गाडी फक्त तेकाच रिजनाक जाय आसली, कित्याक हांव कोणा कडेन लिफ्ट घेवन गेल्यार म्हाका घरा फॅमिली बेजार जाताली आनी म्हाका गाडी शिकोवंकूच जाय आसली. आनी एका वाटेन भिरांतूय येता गाडी शिकपाक, भिरांत सारकी गाडी घेवपाकूच हातीन भंय दिसता. कितल्या जाणांनी शिकोवपाक ट्राय केलें पूण जायना. आतां ही देवा कडेन विजडम मागली, भिरांतीचे देवान म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना म्हणून गाडी भयण एक म्हाजी भयण ती शिकोवंक वयताली गाडी. ती म्हणटाली म्हाका तूं यो. गाडी 10 दिसां भितर गाडी शिकली. गाडी शिकोवन सुद्दां तरी भिरांत आतां मेन रोडार येवपाक भिरांत. स्क्रिप्चर उलयता तरी जायना, म्हणजे वचोंकूच जायना. प्रॅक्टीस जाय न्हू, डायरेक्ट वचों येता. सकाळीं वयतालें हांव, प्रॅक्टीस केली तरी वचना. आतां हांवें सांगलेलें न्हू म्हाज्या घरा सगळ्यांक जे लिफ्टीन वयतालें हांव, न्यू क्रिएशन आमकां 2 बसी वयच्यो पडटाल्यो. एक बस म्हणजे वचपाक थंयसर एकदां एक आसताली, एकदां 2. आतां कोणाची लिफ्ट घेवन लेट जाल्यार लिफ्ट घालून हांव त्या टायमाचेर कामाक वयताली आनी म्हाका 1:30 पावकूच जाय आसलें. हांव हें करतालें अनावन्समेंट लंच, बिफोर लंच. आतां ते खंय पावतले, बसींनी पावतलीं कामाक वचोन बेगीन येतालीं धांवन बीन. मागीर लिफ्ट घेवन येवचीच पडटाली न्हू, घरा प्रॉब्लम जाताली. आनी म्हाका गाडी अशी शिकोवंकूच जाय आसली. जेजू कडेन सांगता, जेजू म्हाका गाडी शिकोवंकूच जाय, फक्त न्यू क्रिएशन. आनी खंय वचपाक म्हाका चड मेळना जाता, तरी आमी बसीन तशीच लिफ्टेक वयता. एक दीस म्हाजो भाव आमकां वॉश करूंक वचपाचें आसलें. म्हाका म्हणलेलो गाडी घेवन चल, कितें जाता तें जावं न्ही, पांय लावन चल, कितेंय कर, तुज्या फुड्यान गाडी येता तूं उबें राव. आमी सगळ्यांनी टॅक्स भरलेलो आसा रस्त्यार, तुका दिसता थंयच उबें राव. पुलिसांनी धरलें धरूनी दी फायन. म्हणल्यार गाडी घेवन चल म्हूण सांगलें. आतां गाडी घेवन वच सांगलां न्हू, उठली सकाळी फुडें, जेजूक म्हणल्यार भिरांतीचो आत्मो दिवंक नाय. गाडयेर वचलें, जेजू तुवें म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक नाय, घोटाळेचो आत्मो म्हणीच रावलें, गाडी स्टार्ट करिना. मागीर बसली गाडयेर. साम्स 91 एंजल आहा म्हाका, पडोंक दिवची ना म्हाजी गाडी. आनी साम्स 122 भायर भितर येताय न्हू, तूं भायर वयताय न्हू, देव तुका सेफली वयतलो हाडटलो, ते स्क्रिप्चर म्हटली. गाडी स्टार्ट मारली. फ्रेंड म्हणलें कित्याक आपूण फाटल्यान रावता, तूं वच फुडें. दोगां ते न्यूज शिकलेले. गाडी घेवन फर्स्ट टायम भिरांत पांय लावन गेली. मागीर मातशी जेन्ना सद्दां वचपाक लागली न्हू, भिरांत गेली. आतां चलयता. कित्याक भिरांत गेली, ही देवाच्या उतराची समजणी घेतली न्हू. देवान म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना. भिरांत येतालें आं, केन्नाय येता आजुनी, गाडयो खूब भिजल्यो जाल्या. तेन्ना म्हणटा परत, जेजू म्हाका तुवें भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना. हांव बरे भाशेन वयतलीं आनी बरे भाशेन येतलीं. हांव पयलींच म्हणटा, हांव घरा पावोन येयलीं बरे भाशेन ऑलरेडी. पयलींच देवाक आर्गां दिता. भिरांत येतात, पूण आमकां हे देवाचें सुमतीचें पुस्तक, हे देवाचें उतर आमच्या वाठार आसूंक जाय म्हणटा. तेन्नाच आमची सगळीं कामां शांती जातली, शांती पावतली न्हू. आतां आमकां आमची कामां शांतीक पावोंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? देवाच्या उतराक गोड धरून रावंक जाय न्हू, सारकें गोड धरून रावंक जाय. एक भयण म्हणटाली आमकां ज्यूस काडूंक जाय देवाच्या उतराचो. खंय तुमी आयकलां? म्हाका सांगताली ज्यूस काडूंक जाय. म्हटलें वय वय, म्हणजे म्हणूंक जाय सारकें. आमी मॅडिटेट करूंक जाय म्हणटा न्हू. देवाच्या उतरार एका वटेन न्हू विजनूय केल्यार आमकां विजन कसलें देवाच्या उतरा प्रमाणे. एक तरणाटें चेडूं आसलें, तरणाटें चेडूं. ताका कोणी सांगलें खंय, तुवें एक पातक केलाय न्हू, तूं नरकान गेलें, तुका आनी बोगसोणें ना. तें म्हणटा कितें, आपणें म्हणटा आपणें म्हणटा संवसाराची सगळीं पातकां केलीं. कित्याक एक पातक केल्यार आपूण जाल्यार तो सगळींच करुया आनी एन्जॉय करुया.
लेट नायट फुटींग उलोवप सगळें म्हणटा आपणें केलें. आनी तेजो मामा न्यू क्रिश्चनान येतालो. आनी त्या टायमाचेर आमी यूथ रिट्रीट आसलो न्हू, आमी सांगतालीं तुमचें कोण मोगाचीं आसा न्हू, तुमी एक विजन करा, ती येवन हांगा बसल्या, आतां तुजें कोण मोगाचें आसा न्हू, ते येवन हांगा बसलां, देवाचें उतर आयकता आनी स्वतंत्र जाता. त्या उतराचेर त्या मामान विजन केलें, आपणाची भाची येता हांगा, देवाचें उतर आयकता आनी उतरा वरवीं ती स्वतंत्र जाता आनी सगळे वायटांतले ते भायर सरता म्हणून. आनी तो मामा सांगा रिट्रीटा दिसा येयना म्हणून लागले. आपूण हांगा वचून येयला, थंय वचून येयला, पूण सांबाळ ते येयले. कशें तरी ते पावले. न्यू क्रिश्चनान ताका फर्स्ट स्क्रिप्चर 1 Peter 2:24 मेवळें. ताका कितें मेवळें देवाचें उतर? जेजू क्रिस्तान आमी सकाळीं शिकल्या न्हू, जेजू क्रिस्तान आमची पातकां आपणाचे कुडीर उबारून येयली. सगळीं पातकां ते म्हणटा फर्स्टूच आपणाक हें उतर गावलें, म्हजी पातकां सगळीं जेजून बोगशिल्या. आनी ताका समजोणी कितें गावली? एक पातक केल्यार तूं नरकान गेले, एकूय केल्यार कितलीं पातक, मागीर तेणी सगळीं पातकां केलीं म्हणटाले. तरणाटें चेडूं बरें दिसतालें, सोबीत. आनी ब्रादरीन ताका हिलींग करपाक लायलें, कोणाचे शोल्डर पेनाचेर हात धरूंक लायले. ते म्हणटा आपूण, आनी ती हील जाली आं, तेजे शोल्डर पेन हात तेजो वयर गेलो. ते कितें म्हणटा, आपूण जर पातकी जाल्यार म्हाका जेजून तिका कशी हील केली. तितूनसून म्हणटा आपूण भायर सरली. जेन्ना तें हिलींग केलें आनी तें देवाचें उतर आयकलें, म्हाजी पातकां ऑलरेडी बोगशिल्या देवान, तूं आतां केलें करतली, सगळीं पातकां ऑलरेडी जेजून खुर्सार घेवन गेलोलो आसा. तेन्नाच्यान तेणी जिवीत बदललें. घरा गेलें, रुमानसून 4 दीस भायर सरोंक ना. उस्क्या खोतीची 4 मागणी आसा न्हू वायट बुकार, ती बाहेट केली. आनी बापूय म्हणटा इतलो सोरो पियेतालो, केन्नाच आपणें ताका केन्ना हें करूंक ना. बापूय येयलो, आवयक सांगलें पळय तोंड दाप. आवयक सांगलें, भयणांक सांगलें तोंड दाप. तो पियेलो, ताका कांयच म्हणचे न्हू, तोंड दापया. ताका एकूच म्हणया, तूं एक प्रवादी, देवाचें उतर परगट्टा. तो सोरो पिवन येतालो म्हणटा आमी ताका सगळीं जाणां तूं प्रवादी आं, देवाचें उतर परगट्टा. आपूण म्हणटा बूट काडटना बसून म्हणटा हो प्रवादी येयला, प्रवादीचे हांव बूट काडटा, तोच न्हिदतालो खंय. इतलो सोरो पियेतालो. जेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी स्टार्ट केलें उस्क्या खोतीचें मागणें तेजें नांव घेवन म्हणपाक, तो सोऱ्यांतली सुटका घेतली तेणी. कित्याक जालें हें उतराचें अंडरस्टँडींग न्हू, समजोणी न्हू देवाच्या उतराची. ही समजोणीच आमकां देवाच्या उतराची आमकां स्वतंत्र करता. कितल्या जाणांक तरणाटे ब्लेसींग जालें. तेजे टेस्टिमनी वरवीं जायतीं तरणाटीं येतालीं. आतां आमकां ही समजोणी गावल्या ती आमी आमकांच धरतली घेवन हां वयतलीं आमी दुसऱ्यांक सांगतलीं. खूब जाणांक गरज आहा, खूब जाणां आहा आजून देवाच्या उतराची समजोणी ना तांकां. खूब जाणां आहा. ताका लागून जेजू म्हणटा चड वावराडी ना म्हणटा न्हू, दोनया लागीं मागा म्हणटा. चड पीक आसा, कित्याक म्हणटा आजुनूय तें पीक चड वावराडी कोण आमी तयार जायना देवाचें उतर परगटूंक. आमी सगळीं भियाता. कित्याक भियाता? पवित्र आत्मा आमकां शिकयतलो, ताका लागून आमी देवाचें उतर आयकोंक जाय. आमकां पवित्र आत्मा जें आयकलां, तूं शिकलां, जेन्ना तूं देवाचें उतर परगटूंक उबें रावतलें तेन्ना तोच पवित्र आत्मा तुका उडास करतलो. आतां आमकां कोण उडास करता? आमी बरोवन हाडला आं, बुका वचून बरोवन सांगता, तोच सांगता न्हू. मनान चित्ता आमच्या आनी आमी त्या तोंडानसून भायर उलयता, सांगता न्हू तो अमकें सांग म्हणून. इतलें आमकां उडास उरता आमच्या ओन अंडरस्टँडिंगाचेर, इतलें उलोस उरता आमकां शिकोवन, ही इतली उडास उरतली खंय दिसता हां. हो पवित्र आत्मा. ताका लागून आमी सगळ्यांक सांगता तुमी जाया तयार देवाचें उतर परगटूंक. आनी केन्ना आमी वाडटा देवाच्या उतरान, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक शिकयता तेन्नाच आमी देवाच्या उतरान वाडटा. ब्रदर म्हणटा आपणाचो एक्सपिरियन्स हो, हें खरें म्हणटा, हें म्हाजें एक्सपिरियन्स. जेन्ना हांव दुसऱ्यांक शिकोवंक लागली तेन्नाच हांव वाडलें देवाच्या उतरान. तेन्नाच ही समजोणी
घरा भितरसून घेवपाक लागली. पयलीं वयतालीं आमी तुमच्या भाशेनूच वयतालीं, लॉकडावनाच्या पयलीं न्हू वयतालीं. कितें जालां म्हयन्याच्या म्हयन्यान ब्रदर जॉन्सन येता न्हू, कित्याक डीप शिकोवंक जाय. हां आतां तुमी म्हणशात हांगा म्हयन्याच्या म्हयन्यान रिट्रीट जाता, कित्याक शिकोवया. तशें ना, केन्ना टायम येतलो आमचो आमकां खबर ना. लॉकडावनाचो टायम येयलो, कितें जालें, ब्रदर जॉन्सन ना कोण ना, शिकोवन आसली घेतलेली ती काळजार. तेंच साल्वार केलें न्हू आमकां. ताका लागून आमी सिरियसली जावंक जाय. आमच्या भशेन जावं नाका तुमी. सिरियसली देवाचें उतर गांठीक मारा. सिरियसली तें उतर काळजान घेयात. हें काम एकल्याचें न्हू, सगळ्यांनी तयार जावंक जाय. देवाचें उतर परगटूंक सगळ्यांचेर शिक्को मारलेलो आसा न्हू. बायबल सांगता न्हू आमकां 1 Corinthians 9:16 म्हणटा न्हू, आमचे सगळ्याचे शिक्को मारलेलो आसा देवाचें उतर परगटपाचो. हें काम आमचें. काल आमी शिकतालीं न्हू, काम आमचें. ओडवी काय न्हू म्हणटा आमकां त्यो. सो आमकां कितें करूंक जाय, देवाच्या उतराची समजूणी घेवंक जाय. आनी देवाच्या उतरान आमकां वाडटली जाल्यार आमी कितें करचें पडलें, दुसऱ्यांक शिकोवचें पडलें न्हू. तूं म्हणटलें हांव कशी शिकोवं, हांव अशी जाणटी. आमचे एक्सक्यूज खूब आहा. हांव शिकोवंक ना. जेजूचे शिसूय शिकोवंक नासले. आमी वास्को वयता न्हू, थंय एक भयण आसा, शिकोवंक ना कांय. तेजो एक भाव ताका सांगताले, तेणी हांवें जेजू कडेन पवित्र आत्म्याक सांग म्हणून. ती बायबल वाचता, सॉंग्स म्हणटा ती वाचून. ते म्हणटा आपूण शिकोवंक ना कांय. ते कशें वाचता, कशें शिकले ते, कशी गायन हें करता तें, पवित्र आत्मा न्हू. आमी कितलेय स्कुलान शिकोव कांय फायदो ना, पूण पवित्र आत्मा आमकां शिकयता सारकी शिकोवन. इस्कोलांचे उडास आहा कोणाक, हिस्ट्री, जॉग्रफी. सो आमकां कित्याक सांगता, पवित्र आत्मा शिकयता ते आमकां उडासूय उरता बरो. ताका लागून आमी दुसऱ्यांक शिकयलें जाल्यारूच आमी वाडटा देवाच्या उतरान. 5वेचे भुरगे आमी म्हणटा न्हू, हांव कांय शिकोवंक ना, म्हाका कांय कळना देवाचें उतर. एक 5वेचे भुरगे पयले दुसरे ना ताका शिकोवं येता, ट्युशन दिवं शकता. 5वेचे भुरगे पळय. आमी अशें हांगा आतां आमकां प्रेशर येयलो न्हू, आमी आन्सर चेंज करता. घरा कडेन तशें जाल्यार आन्सर चेंज करतले. शिकूं शकता न्हू, कित्याक शिकूं शकना, ABCD बीन ती शिकोवंक शकना, शिकता न्हू. तशेंच आमी देवाचें उतर एक पासून उतर शिकलें जाल्यार आमी दुसऱ्यांक शिकयता न्हू. तेजे उतराचेर कितलो शिकोवन दिवं येता आमी ते एका उतराचेरूच. एका भावान एकूच उतर घेवन गेलो गांवान. दोगां तिगां ते हांव आसा, जंय दोगां तिगां आसा. जेजू म्हणटा हांव हाजीर आसता. एकूच उतर घेवन तो कितल्यो मिलाग्री केल्यो म्हणटा तेजे गांवान. इवन डॉक्टराक बसून चेंज केलो तेणें. आनी तेजें क्लिनीक आपूण घेवन रातचें बोन जाता पळय तेन्ना आपूण घेवन हें केलें. कितले उतरां, कितलीं उतरां. आमी म्हणटा आमकां शिकोवंक ना, आमकां देवाचें उतर उडास करून. हांव जाल्यार तुमकां सांगता, आयच्यान तुमी न्हू उडास उडाना, शिकोवंक ना, तें काडूनच उडया. कित्याक तेजी भयण शिकोवंक ना, ती देवाचें उतर वाचता. तो भावूय थंयसर दितालो देवाचें उतर आमकां न्यू क्रिश्चनांनी दितालो. तो शिकोवंक ना, तो बायबल वाचता कोंकानी. तें काडून उडया सगळें. म्हणा म्हाका सगळें पवित्र आत्मा उडास करता, पवित्र आत्मा म्हाका शिकयता म्हणीच रावा. आयच्यान कितें उलयता तुमी. Proverbs 18:21 जिबेर आमचे पदवी आसा, आमी शिकोवंक ना, आमकां उडास उरना जाल्यार कितें जातलें आमच्या जिवितान. उडास सुचोना न्हू, तेंच जातलें न्हू. आतां इतली वर्स आमी म्हटलां उडास उरना, म्हाका कळना, तेंच जालां न्हू जिवितान. आयच्यान म्हणा म्हाका पवित्र आत्मा शिकयता, पवित्र आत्मा म्हाका उडास काडटा सगळें. आयच्यान चेंज करा. आपणाक उडास उरना, आपूण शिकोवंक ना, आपणाक कांय समजना,
आमकां समजोना, आमकां खंय समजतालें. पळयतात मग समजयता न्हू. आतां आमी शिकल्या ते कोण व्हडल्या स्कुलान गेल्या, आयकलां अशेंच प्रवचन, आयकलां कानान घालून, पूण तेजेर डीप अंडरस्टँड कोण दिता? पवित्र आत्मा शिकयता. मागीर शिकयता पळय तेजेरूच तुका आनी पवित्र आत्मा आदार दिता. पूण आमी जर म्हणाल हांव शिकोवंकूच ना, म्हाका कळत ना, म्हाका उडा सुरना, म्हाका समजोना, जाल्यार कितें जातलें आमच्या जिवितान? बायबल स्पश्ट सांगता न्हू, जें कितें तूं उलयता तें तुज्या जिवितान घेतलय. कितें म्हणटा आमकां? जें कितें आमी उलयता तेंच आमच्या जिबेर आसा न्हू. सो आमी इतलीं वर्सां कितें उलयलां? आमीच आमकां चॅक करूंक जाय. आमी आतांच आमी म्हणजे त्याच वेळार आमकां देव सांगता न्हू, जेजू हांव खरेंच तें उलोवचें ना आतां. ती भयण म्हाका पयलींच सांगूंक लागलें, सिस्टर शिकोवंक ना म्हणून लागलें. आपलें ओगी रावलें. हांव जाणा तेका शिकोवंक ना म्हणून कांय नको दिसता म्हणून. सॉंग्स म्हणपाक लागलें, पेज घेतले हातीन, म्हाका दिली. पळय जाल्यार सॉंग्स म्हणटा पेजी वचून. हांव ताका पळयता, कित्याक तेणें म्हाका पयलींच सांगलें न्हू, आपणाक कांय कळना. ना हांव शिकोवंक ना भयणी. हांव म्हणलें आतां हांव कितें सांगूं हेका, शिकोवंक ना, हांव उलोवंकूच ना कांय. मागीर पयलें बायबल वाचूंक लागलें. स्क्रिप्चर एक सांगलें हांवें ती. जेजू कारगा म्हटलें, थँक्यू जिजस. हें कोणाचें काम? संवसारान जाता असलें? आतां स्कुलाक वचना जाल्यार भुरगीं वाचूं शकता? तेंचेच न्हू. म्हजी मावशी सेम 4थी शिकल्या, वाचता कोंकणी बायबल, मराठी इंग्लीश कोंकणी बीन वाचता सगळें. इंग्लिशूय वाचता, सॉंग्साय म्हणटा सगळीं. तें कोणाचें काम? तिगेर जातलें? ती सांगता आपणा कडेन काय आपुणूच चिंत्ता म्हणटा आपणाक हें कशें येता काय म्हणून. आमी आमचे पातयेच्यो न्हू. पवित्र आत्मा दिलोलो आहा न्हू आमकां एक हेल्पर. दिवंक ना आमकां हेल्पर? तो कित्याक दिला? आमकां हेल्प करूंक न्हू. हेल्पर कित्याक आसता? हेल्प करूंक. आनी तो हेल्पर केन्ना हेल्प करतलो? जेन्ना आमी सांगतले तेन्नाच न्हू. एक गवणो घर बांदता आनी तो हेल्पराक हाडटा. तो गवणो ताका अमकें सिमीट घाल, कितें घाल ना, तो कितेंय करतलो न्हू. हेल्पर न्हू तेचो. गवणो हेल्पराक हाडिना घर बांदतना. ताका सांगचें पडटा न्हू अमकें कर तमकें कर म्हणून. आतां आमी आमच्या पवित्र आत्म्यांक सांगिना जाल्यार तो करतलो? तो हेल्पर म्हणटा आमी सगळीं. जें आमचेशी जायना, हेल्पर कित्याक आसता? जें म्हाजेशी कितें जायना तो करता न्हू हेल्पर. आतां पवित्र आत्मा कित्याक आसा? जें म्हाजेशी जायना, म्हाजे कडेन कितें जायना तें करपाक कोण आसा? पवित्र आत्मा हेल्पर, मजतदार, आदारी. आतां आमचेशी जायना म्हणटा न्हू प्रवचन करूंक, कोण आसा आमकां आदार दिवं? पवित्र आत्मा आसा न्हू. आमी पवित्र आत्म्याचेर पातयेवंक जाय. दोन तीन दीस जाले पयलीं एक भाव भायर वचपाक आसलो विजिटींग विजाचेर. आनी तें जालें सगळें. आनी आमी सांगलो बरे भाशेन वयता आनी बरे भाशेन येतलो, बरे भाशेन पावतलो तो, अशें सांगलें तिका. आनी मागणें केलें. आनी हांव न्हिदलीं. 1:30 फोन केला तिणी. कितें जालें? ते म्हणटा विजिटींग विजाचेर रिटर्न टिकेट ना आनी तो कोण उलयता. हांवें म्हटलें हांव जेमेन, म्हाका कळना कितें उलोवंक जाय तें. हांवें ताका प्रेज जालो म्हटलें जेमेनूच. त्या कळोंक ना. हांव कळोंक ना कोणाचो फोन म्हणून. हांव ती भयणीचो फोन म्हणून. हांवें प्रेज जालो म्हटलें. कितें तरी म्हटलें आनी तो फुडें सांगूंक लागलो. आनी म्हाका कळ्ळें मागीर हांवें ताका प्रेज जालो म्हटलें आनी म्हाकाच हांसूंक येवंक लागलें. मागीर हांवें म्हटलें पवित्र आत्म्या म्हाजे कडेन काय थंय वचपाक जायना. तूं वच आनी तें सेटल कर कितें जालां तें. आतां जायना न्हू म्हाजे कडेन वचपाक आतां थंयसर रातचें 1:30 एअरपोर्टाचेर. 2 मिनटांनी ती म्हणटाली रिटर्न टिकेट काड. सांगल्यार काड तूं रिटर्न टिकेट, कांय जायना. ती भिवंक लागली 1 म्हयन्याची. हांवें म्हणलें कांय ना, थंय गेल्यार कामाची दुसरी विजा लागता. मातशें तें अंडरस्टँडींग आसलें. कामाचेर गेलें म्हणटकूच विजा दुसरी लागता म्हणून म्हाका खबर आसलें. ताका तर
म्हयन्या भितर तर काम लागलें जाल्यार तो ताका विजाची कांय हें ना, 15 बसना 15 दिसाची विजा तेजी बेश्टी वयतली. हांव म्हणलें मागीर काडलें तेणी आनी वयल्यान सवाय म्हणटा 3,500. पवित्र आत्म्याचें काम न्हू. हांवें सांगलें म्हाजे कडेन जायना हें. पवित्र आत्म्याक सांगलें तूं चल आनी तेजें कितें तें सेटल करा मातशें पवित्र आत्म्या. मागीर तेन्ना तिका बोर्ड पास जाल्लो म्हाका. म्हणजे जालें न्हू सगळें. पवित्र आत्म्याचेर हेल्पर आसा न्हू, आमी टेंशन काडटा सगळीं. हें सादें आं, म्हणजे एग्जाम्पल तेजे वचून आमी शिकोवंक जाय. आमी कितलो टेंशन काडटा न्हू हेल्पर आसतना. हांवूय काडटा केन्ना केन्ना. काडिना आमी. आनी जेजू म्हणटा आपूण तुमकां हेल्पर दिलोलो आसा, तो तुमकां सगळें शिकयतलो कितें करूंक जाय तें. आनी वयल्यान सांगता तुमकां इल्लें कितें करूंक जायना. आतां म्हाका गाडी चलोवंक कळनासली. आज द विजडम म्हणटा देवा कडेन जानवाय माग म्हणटा. सांगता देवाची जानवाय माग म्हणटा. जानवाय न्हू कितें जायना जाल्यार तें बीन माग म्हणटा. तरी तो हांगता हेल्पर आसा, आपूण आहा, आपूण तुमकां सांडचो ना सोडचो ना. देव आमकां सांगता. तेणी प्रॉमीस केला न्हू आमकां. देव सांडिना आमकां ना. देव सांडिना जाल्यार आमी यो जेजू म्हणिना. हां यो जेजू यो रे म्हाज्या काळजान यो रे जेजू यो म्हणिना. आयकूंक ना सॉंग्स म्हणटा ती उतरां कसलीं. काम होली स्पिरीट काम काम म्हणिना. पवित्र आत्मा कितें म्हणटलो आगो आपूण तुज्या काळजान ऑलरेडी येयला आसा म्हणटलो आपूण. भाव सांगता केदो पूण भायर सरलो तुज्या काळजानसून. जेन्ना आमी उलो करतलीं काम होली स्पिरीट पवित्र आत्मा म्हणटलो खंय भाव सांगता अशें करें केन्ना हांव तुज्या काळजानसून भायर गेलो ताकाच खबर ना. आमी कोत्ता चूक. आमकां बायबल सांगता 365 days देव म्हणटा भियो नाका आपूण तुज्या वांगडा आसा. हर एक दिसा एका दिसाक सकाळचें उठोवन तो म्हणटालो भियो नाका हांव तुज्या वांगडा आसा. पूण आमी कितें करता यो रे जेजू म्हणटा न्हू. आफयना ना आफयना. तो म्हणटा न्हू आपूण तुका सोडचो ना सांडचो ना. हेब्रू 13:5 सांगता गिरेस्तकायेची आस धरूं नाका. आसा तितून दादोशी जाया कित्याक आपूण तुमकां सोडचो ना देव म्हणटा आनी सांडचोय ना. तो सांडलो मागीर ते आपल्याच्या प्रॉमिसाक तो सारको थीर न्हू. देव आपल्या प्रॉमिसाक सारको थीर न्हू, विस्वासी न्हू. तो कितें बरयलें तेजेर एगेन्स्ट वयता ना ना न्हू. कोण वयता आमी वयता. आमी पयर स्क्रिप्चर इतलो जाणटो जालो तरी हाबरो म्हूण कितें म्हणटा जाणा. आमी शिकलेलीं न्हू. इतलो जाणटो जालो तरी तो प्रॉमिसाक देवाचें अशें घट धरला तेणी. रोमन्स 4:21 आमी पळोवया मुद्दाम तें. इतलो जाणटे बसून हेतून आसून तो म्हणटा म्हाका खात्री आसा. खात्री आमकां खात्री आसा देवाच्या उतराचेर. तो आमकां सोडचो ना आनी सांडचो ना म्हणून आमकां खात्री आसा. अब्राहम आमकां आहा 4:21 ते प्रॉमीस दिल्ले तेजेर. पूण तो म्हणटा पळय फुल्ली कन्विन्स दॅट गॉड वॉज एबल टू डू वॉट ही हॅज प्रॉमीस. गॉड हॅज एबल टू डू. हितून कितें म्हणटा जाणा खात्री आसा म्हणटा आपणा कोंकणीन. खात्री आसा. हे देवाचें उतर तो कितें आपणाक भासयल्ला. भासयल्लें कितें ताका केन्ना भासयल्लें 75 वर्साचो आसतना ताका कितें भासयल्लें देवान एक ताका प्रॉमीस दिल्लें. कितें तूं खूब राष्ट्राचो बापूय जातलो न्हू. केला तूं खूब राष्ट्राचो बापूय तुका आपूण केला.
ते प्रॉमीस ताका दिल्ले 75 वर्साचेर, आनी 100 वर्साचेर ते प्रॉमीस फुलफील जालो. आनी तो म्हणटा इतले 25 वर्साचे पासून तो 25 वर्सां ताका वेटींग पिरियड लागलो, तरी तो म्हणटा आपणाक त्या उतराचेर तुज्या खात्री आसा, आपूण तुका एबल टू डू म्हणटा, तूं ते कितें भासयलां म्हाका तुजे कडेन ते घडटा. आमकां खबर आहा आमच्या देवा कडेन सगळें कितें बरयलां तें जाता म्हणून, आमच्या जिवितान घडोवन हाडटा म्हणून. देवा कडेन पदवी आसा म्हणून जाणा, आसा देवा कडेन पदवी आसा न्हू आमच्या जिवितान ते घडोवन हाडूं. आब्राम जाणटे पिरायेर बसून ते दात नासले, ताका चलोंक कोणाक दात आसले काय कितें, म्हणजे म्हातारो 100 वर्साचो म्हणजे आमचे पिक्चर. आतां तो 120 वर्सां म्हणजे वाचला तो, कोणाक दात आसले कितें खबर ना, बायबलान जे कांय ना, एकी कडेन केस काय कितें पिकोवंक ना कितें तरी आसा एक. पूण आमी इमॅजीन करया 100 वर्साचो मनीस कसो आसतलो, हेल्दी न्हू, यंग. पूण तो म्हणटा कितें, ताका तेन्ना सांगता तेजे तूं याद आपणाक म्हणटा खात्री आसा, आपणाक सारको कॉन्फिडन्स आसा, ह्यो देवा कडेन देव एबल टू डू ते कितें ताका प्रॉमीस केला, वॉट हे प्रॉमीस हिम ही एबल टू डू. आमकां देवान कितें प्रॉमीस केला तें आमकां खात्री आसा आमच्या जिवितान घडटलें म्हणून, आसा. हांगाच आसा म्हणटलें आनी घरा वचोन मागीर आं आमी रोखडीच आमकां कितले दीस लागतले हालोवपाक, देवाच्या उतराचेर पयस वचपाक. थोडे दीस अब्रामाक 25 वर्सां जालीं तें उतर घेवन रावला आनी म्हणटा खात्री आसा आपणाक 25 वर्सां आमी रावतलीं. 25 वर्सां आमकां 8 दिसांनी दिसना खंय गो देवाचें उतर काम करता. हांव त्या मागण्यांक गेल्ली कांयच सांगना म्हणिना, आमकां खात्रीच ना, अंडरस्टँडिंगूच ना देवाच्या उतराची, समजणीच ना. देवा कडेन हें जातलें म्हण आमकां खबरूच ना. हांव सांगता म्हाका आतां म्हणजे खूब वर्सांनी कॉन्फिडन्स देवाच्या उतराचेर येयल्या शिकताना, कंटिन्यू आसली म्हणूनच. एक दीस म्हाजी गाडी पडली पांयाचेर, एक्टिवा, आनी कोणूच ना उखलुपाक. कितें जालें म्हाका ते स्टँड लागला काय कितें कोणाक लायट नासली. आतां सांगता कितल्या वर्सांनी पयलीं जाल्यार भियातालें हांव. कॉन्फिडन्स देवाच्या उतराचेर पांयार पडली, उखलूंक कोणूच ना, काळो गूप सारको. पवित्र आत्म्यान स्क्रिप्चर उडास केलो, कितें फिलिपियन 4:13 आय कॅन डू ऑल थिंग टू जिजस क्रायस्ट हू स्ट्रेंथनिंग मी. हांवें म्हटलें जेजू तुजे वरवीं हांव ही गाडी उखलूंक शकता. चड आदली एक्टिवा हांव उखल्ली, परत स्टँडाक लायली, शॉपाचेर ते कितें घेतलें आनी गेली. पांय दुखता, पांया कडेन उलयली. पांय म्हजो पांय न्हू हो, आतां कळ्ळें न्हू म्हाजें न्हू हांवें सगळें. हांव जाणा आसा जेजू क्रिस्ताची कूड सोयताना म्हजें कसो म्हाजो पांय, आतां हांव जेजूची कुस्ताची कूड जाल्यार पांय कोणाचो जालो? जेजू हो म्हाजो पांय न्हू. आं तुजे कुडीक तुजे हाडां जॉयंटानसून भायर सरलेली, फ्रॅक्चर म्हणून थंय नासलो. तो म्हाजे कुडीक कसोच फ्रॅक्चर, म्हाज्या पांयांक कसोच फ्रॅक्चर जावं शकना, कित्याक हांव जाणा आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. आनी हांवें दुखीक कमांड केलो, श्राप सोडलें आनी हांव गाडी घेवन दुखतालो पांय, थंयच गेली. आतां कॉन्फिडन्स देवाच्या उतराचेर नासलो जाल्यार हांव थंयच बोब मारतलें आनी गाडी उखला रे म्हणची नासली. देवाच्या उतराची जर समजणी नासली म्हाका जाल्यार हांव बोब मारची नासली. कोण या रे म्हणून. आमी आदी करतालीं तशीच न्हू, मातशी पडली जाल्यार उखल्ले ना, कोणाक उखल्ली. गाडी गेली आनी स्टेपाचेर वयर चडोन भियेली आनी कोणाकूच सांगूंक ना. कित्याक
जिबेर पदवी आसा न्हू, कोणाकूच सांगूंक ना. घोवाच्या भयणी कडेन गेल्ली, कोणाकूच ताका सांगूंकूच ना हांवें म्हाजो पांयार गाडी पडला. मागीर ते जाणा न्हू, आनी आनी वखदां दोतोरागेर या ते कोणाकूच सांगना. तोच पांय घेवन आनी हांव उलयतां तेज्या वांगडा उलयता. मेडिटेट ते म्हाका गजाली सांगता, पूण हांव पांया कडेन उलयतां. पांया म्हाजो पांय न्हू जेजूच्या क्रिस्ताचें कूड, दुखीक म्हाजे कसलो अधिकार ना. हांगा तेज्या वांगडा उलयता, पूण मेडिटेट कितें करता, पांया वांगडा उलयता सारकी. फ्रॅक्चर जावं शकना. फ्रॅक्चर जेजूच्या कुडीक नासलो. आसलो आहा बायबलान ना न्हू. आमचे कुडीक जावं शकना. ते उलयच रावली. आतां उलयले रातभर जालें. दुसरे दिसा आमकां कोणाक आमी शिकोवंक वयतालीं सद्दां डिप्रेशन केस. भयणीन घेतला आनी ताका सांगलें हांवें हें म्हटलें पांय बीन सुद्दां जाल्यार विचारतालें म्हाका कितें जालें जाणां. म्हाजी गाडी पडल्या एक्टिवा, पूण म्हाका कांय जावंक ना. कित्याक म्हाजो पांय जेजूचो. म्हाका कांय जावंक ना. मागीर ते ओगी रावले. आमी सगळे डान्स केलो. तेंच्या वांगडा डान्स बीन आमी करतालीं. डान्स बीन केलो आनी मागीर हांव लास्ट एका रुमान वचोन एक भयण येयनासली ताका हांव देवाचें उतर शिकोवंक गेलें. आनी येताना एके भयणीन पळयलें. ते म्हाका म्हणूंक लागले, मामा तुजो पांय सुजला, कितें जालें? म्हणलें कांय ना. ते म्हणलें गाडी पडल्या म्हणून. डॉक्टरागेर वचा. म्हणलें डॉक्टर जेजू मुगो आमचो. कोण आमचो डॉक्टर? कित्याक सांगता हें? आमकां जर देवाच्या उतराचेर कॉन्फिडन्स वो खात्री ना जाल्यार आमी स्वत मानूं शकना देवाचें उतर. म्हाका खूब वर्सांनी कॉन्फिडन्स सारको येयलो. मागीर आदले फायली उगडटलो न्हू तो, जर तूं आयकच ना आदल्यो कोणाचे तरी खबरी सांगतलो. एक दीस न्हू आमी, म्हाका आतां उडासूच नासलो, म्हाका त्या टायमाचेर ते उडास हाडलो पळयतली. एक दिसा आमी कोणागेर तरी बायबल क्लास दिवंक वयतालीं. आमच्या वांगडा एक भयण येयल्ली आनी तिचेर एक्टिवा पडलेली कामाचेर तेज्या. आनी ती फ्रॅक्चर प्लास्टर घालून आमच्या वांगडा येयल्या बसीन आनी पांय सुजलोलो. आतां म्हाका तो उडास पळय तेजे एक्टिवाच पडलेली आनी ताका फ्रॅक्चर जाल्लो, प्लास्टर घातलेलो पांयार. तुका थंय हांवें म्हटलें म्हाका जावचोच ना. फ्रॅक्चर हो शब्द म्हाका जावचोच ना. बायबलान बरयल्लो आहा, बरयल्लें तें आमच्या जिवितान घडचें ना. बरयल्लें ना तें आमच्या जिवितान घडचें ना. हें बरयल्लें ना. आसा फ्रॅक्चर आहा कितें आहा तें उलयलें आनी डॉक्टरागेर वचोंक ना. डॉक्टरागेर वचोंकूच ना. मातसो दुखता म्हणून केन्ना आयस दवरलेलो थंय जेजूचें रगत म्हणून, आनी कांयच करूंक ना. आतां तें उलयता न्हू, तेजे कडेन उलयत ओगी रावंक जायना. उलोवंक जाय. ओगी रावलें जाल्यार तें घडटा. जेजून ओगी रावून मिलाग्री केल्या, देवान ओगी रावल्लो संवसार जाताना. उलयलें म्हणटा न्हू, आमी उलोवंक जाय. उलोवंक जाय कितें? देवाच्या उतरा प्रमाणे जें कितें बरयलां न्हू बायबलान तेंच घडोवन येता. तेंच उलोवंक जाय. बरयलां पळय तेंच भायलेंय घडोवन येता, पूण तें आमी भायलें चड उलोवंक जायना. तें फ्रॅक्चर बिक्चर आमचें न्हू. आमी उलोवपाचें न्हू. कित्याक आमी जेजूची कूड न्हू. आमी कोण? जेजूची कूड न्हू. स्वत मानता न्हू. जेजूच्या कुडीक दुयेंस आसलें, जेजूच्या कुडीक फ्रॅक्चर आसलें, जेजूच्या कुडीक आनी कितें आसलें, ही दुयेंसां आतां येयल्या ती संवसारान ना न्हू. तो आमी स्वत मानूंक जाय आमी जेजूची कूड न्हू. जेजूची कूड म्हणटकूच आमकां दुयेंस कसलेंच लागूं शकना. अशें जालें फ्रॅक्चर पांयाचें. हे दोतोराक आतां कितें सुजता पांय, आतां कितें येता न्हू. चिंतलें कितें गव्हर्मेंट डॉक्टरा कडेन वयतलें आतां. चिंतलें हांव बेश्टेंच वचपाक शेनवारा आनी संडे खंयचे तरी चर्चीन आमकां देवाचें उकया सांग्यात थंय वचपाक जाय आसलें. आतां हांव शेनवाराक गेली. आतां म्हाका चिंतून येयलें हांव शेनवारा जर वचात जाल्यार म्हाका प्लास्टर घाली जाल्यार हांव थंय पावची ना न्हू. प्लास्टर घेवन वयतलें हांव सगळ्यांक. ती म्हणटली एकाच पेखोणी दिवंक जायना, हें आमकां दिवंक येयला पेखोणी न्हू. म्हणची ना तुमी म्हणचे नासल्यार म्हणची ना. हांवें म्हणलें नाका डॉक्टर नाका, जेजू तूं म्हाजो डॉक्टर आसूं. त्यान चिंतनात काडून उडयली आनी पांय सुजला. थंयच गेलें. पांय सुजला म्हाजो. कुटाळटालें मातशें हांव. आनी थंय म्हाका दोनदां कितें ती चर्चीन हात धरून मागणें करपाक पडलें. प्रवचन केलें एक वर. पांय दुखतालो. सांगता म्हाका पांय बसोन दी. हांवें तांकां कोणाकूच सांगूंक ना. म्हाज्या वांगडा तांकां कोणाकूच सांगूंक ना म्हाजो पांय दुखता म्हणून. आनी बसोन दिवन
आनी म्हटलें ना, कित्याक कॉन्फिडन्स आसूंक जाय आमकां देवाचें उतर खरेंच आमच्या जिवितान काम करता. करता न्हू? मागीर येताना पांयांक पळोवंक उरता. दुसरे दिसा 2 दिसांनी पळय जाल्यार पांय सुजना. पांय जालो सारको, कुटोवंकूय जायना. कित्याक जालें? हे देवाच्या उतराचेर समजणी घेतलेली सारकी. हे काम करतात आमच्या जिवितान. आतां आमी तुमकां कितें शिकयता? आतां सगळीं जाणां भाव भयणां येवन तुमकां कितें शिकयता? देवाच्या उतराची समजणी न्हू? कशें झगडोंक जाय आमी जिवितान आमच्या? तें शिकयता न्हू? कशें आमी पयनासताचे वस्तूचेर स्वत मानप तें शिकयता न्हू? देवाच्या उतराचेर कशें स्वत मानप तें शिकयता न्हू? कोणूच उलयना. चायेचो टायम जालो न्हू? ताका लागून कोणूच उलयना. चायेचो टायम जालो म्हणटा ती. हांसोंक लागली पळय चायेचो टायम म्हटल्यार. सो सारकी समजणी घेतल्या. पयलीं बी कित्याक हें जाली? एकूच बी शिकले आमी. नेक्स्ट टायम शिकया मागीर. समजणी ना म्हणून न्हू? देवाच्या उतराची समजणी ना म्हणून आमी होसिया 4:6 सांगता न्हू आमकां. आमी कित्याक सांगल्या देंवचाराक लागून? होसिया 4:6. तेच आमकां पयलीं बीय सांगता. आमकां देवाच्या उतराची समजणी ना म्हणून आमी सांडलेली आसा. देवा सोशिली पयस पावलेली आसा. सो देवाक आमी आर्गां दिवया. थँक्यू जिजस. सुर्गीच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिन वाचता. हें सगळें तुज्या बरेपणा पासत तुवें घडोवन हाडलेलें तुज्या पुता वरवीं. आनी पुताच्या सगळ्या सॅक्रिफायस खातीर जेजू जे आमच्या पासत केलेल्या पासत. आनी तें सॅक्रिफायस आनी तेणी आमकां एक हेल्प हो पवित्र आत्मो जे आमचेशी जायना तेजे वचून आमी सगळें करूं शकता. त्या पासत आनी तुका आर्गां दिता. ही शिकोवण जशी शिसांक तुवें शिकयली तशीच ती ओपारीतलो मिनींग हें आमकां सादी आनी सोंपें करून दिलेल्या पासत जेजू तुका आमी आर्गां दिता. जी शिकोवण आमी घेतलेली जशी शिसांनी जी शिकोवण घेतलेली ती आपणाकूच तेंच्यांनी दवरूंक ना, ती दुसऱ्यांक शिकोवली. तशीच आमी आयज जी शिकोवण घेतल्या आनी घेतली शिकोवण ती सगळी आमकांच आमी दवरची ना, आमी दुसऱ्यांक शिपडटली. आमी जशी तुजी खोशी आमी आमच्या घराब्यान एक ब्लेसिंग आशिर्वादीक जावपाक शेजाऱ्यांक सगळ्या संवसाराक तेच आमी तुज्या उतरा उद्देशी आनी पवित्र आत्म्याच्या आदाराक हें आमी करतलीं म्हणून पवित्र आत्म्या बापा आमी तुका आर्गां दिता. ही आमकां घोटाय पवित्र आत्म्याची दिलेल्या पासत त्या पासत तुका आर्गां दिता. हे शिकोवणेक आनी सगळ्या भाव भयणां ती आयकल्या आनी ती बागडून धरतली. चोराक चोरूंक दिवची ना म्हणून तुका आमी सगळीं तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आदाराक म्हणून तुका आमी आर्गां आनी दिन वाचता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या